फिजिओथेरपी स्पेशलिटी कोणाक खबर ना. तांकां अशें दिसतालें तेन्ना की 6 म्हयन्याचो कितें कोर्स करतलो, तेल बी लावन बरें मालिश करपाचें, तें फिजिओथेरपी. म्हजे तकलेन अशें आयलें एक कन्सेप्ट की अशें जर म्हणलें खंय एक जागो आशिल्लो जर म्हज्या आवयक दवर, तिचें सगळें जर थंय जातालें, फूल जेवण खाण दिवन थंय सगळें ताका नर्सींग केअर, परत थंय ट्रिटमेंटाक वचपाची, परत थंय येवपाची, जाल्यार हांवूय म्हजी प्रॅक्टीस किंवा हांव थंय भायर वचपाक शकता. पूण थोडे फॅमिलीक अशें वायट दिसता न्ही, म्हणजे गिल्ट जाता की हो आपूण सगळ्यांत आपल्या बरो आवयाक प्रश्न तुवें म्हाका विचारलो. पुताक धुवेक किंवा घोवाक दिसता की हांगा दवरून मातशें कुरयार तांचे परस न्ही शेजाऱ्या पाजाऱ्यांक आनी सोयऱ्यांक तें चड दुखता. तुमी थंय कित्याक दवरल्या, घरान तें करपा जायना, हें कोण विचारता? हें सोयरी दायऱ्यांनी हें विचारता. चडश्या स्ट्रोक पेशंटांना आमी कितें पळयता, कितें चलूंक शकना, तुवें खूब पयलें आसतलें हय अशें हात वेगळे तरेन ते धरून बाबडे प्रयत्न करता. पॅरलायज आसता. हो रोबो तांकां रोखडोच ह्या थेरपी सेंटरान जर हाडलो न्ही, तो तांकां चलयता इन नॉर्मल पॅटर्न, बिकॉज इट इज AI. ताका खबर आहा तुजी बॉडी कशी चलूंक जाय. कितें प्रॉब्लेम जाला ते एआयाक कशें कळटलें, रोबोट्साक कशें कळटलें? आमी आसा न्ही, सो आमच्या शिवाय रोबो चलूंक शकना. खूब पेशंट येतले. येवनी आमी ओपन आसात, आमची दारां फक्त जावनी देवाचे कृपेन आमची दारां ओपन आसा, दीस आनी रात आमी तांकां हेल्प करपाक रेडी आसा. शी इज जस्ट कित्याक आतां सुद्दां आमी जर पळोवपाक गेली न्ही, कितलोसोच लोक आसा जो पॅरलायज जाल्लो आसा. खूब आसा. Hi guys, this is Vaibhavi. Welcome back to Goa Platform in association with Goa Plus News Channel. आजपर्यंत आमी फिजिओथेरपी आयकला. फिजिओथेरपी कशें वर्क करता हें आमकां खबर आसा. पूण आतां आनीक एक न्यू टेक्नॉलॉजी आयल्या, ती म्हणल्यार AI बेस्ड रोबोटीक फिजिओथेरपी. तर हें एक्झॅक्टली कितें हें सांगपा खातीर आज आमचे बरोबर आसा डॉक्टर शरण काटकर. तर तेणी AI बेस्ड रोबोटीक रिहॅबिलिटेशन अँड न्यूरो फिजिओ सेंटर घालपाचो इनिशिएटीव घेतला, दॅट टू फ्री फॉर गोवन्स. सो हें कितें इनिशिएटीव हें जाणून घेवपा खातीर प्लीज हो एपिसोड पळयात आनी पळोवचे पयलीं आमच्या चॅनलाक प्लीज सबस्क्रायब करात. वेलकम टू गोवा प्लॅटफॉर्म. हांव तुमकां एक खूब सक्सेसफूल डॉक्टर कशें पळयता, एक सक्सेसफूल फिजिओथेरपिस्ट कशें पळयता. सो तुमचें सक्सेसाचें डेफिनेशन कितें? सक्सेसाचें डेफिनेशन अशें हांव म्हणपा ना, पूण इफ यू आस्क मी, सक्सेस इज अ जर्नी, इट इज नॉट अ डेस्टिनेशन. की आतां आमी कितेंय करतात, कसलीय वस्त जावं ती, आतां आय एम अ फिजिओथेरपिस्ट, सो ही प्रॅक्टीस एस्टाब्लीश करून त्या थंय ती एस्टाब्लीश करप, लोकां पर्यंत पावप, ही एक लाँग जर्नी. अशें न्ही की प्रॅक्टीस एस्टाब्लीश केली आनी थंय सोंपलें. सो तातूंत खूब स्ट्रगल्स येतात, हें येता, तें तोंड दिवन मुखार वचून एक आपल्याक एक व्यक्ती म्हणून लोकां पर्यंत पावप आनी एक एस्टाब्लीश प्रोफेशनल जावप, हेंच सक्सेस अशें हांव म्हणन. जेन्ना आमी सक्सेसफूल जाता पळय तेन्ना सगळीं आमकां शाबासकी दिता, कित्याक आतां तो सक्सेसफूल जाला. बरोबर. डॉक्टर म्हणून तुमकां एक रिस्पेक्टान पळयता. पूण तेजी सुरवात खंयच्यान जाल्या, वा ते दीस जेन्ना डॉक्टर नाशिल्ले तेन्ना कितें स्ट्रगल आशिल्ली तें कोणाक खबर आसना. सो आमी थंयच्यान स्टार्ट करया. बेजिकली तुमचें भुरगेपण, तुमची जर्नी. हय, आतां भुरगेपण, म्हजें भुरगेपण, म्हजो जल्म, आमची फॅमिली बांदोड्यान रावता. जल्म म्हजो फोंड्यान जालो, बांदोड्या. आमचें एन्सेस्ट्रल घर आसा थंय, थंयच हांव ल्हाना व्हड जालो. आवय म्हजी हावजवायफ, बापूय म्हजो एक पॅशनेट क्रिकेटर, गोंयभर ताका बरो क्रिकेटर म्हणून आज पर्यंत लोक वळखतात. आनी ताजो बिझनेस आशिल्लो नांव पयलीं कितें? संतोश काटकर. हां. आनी ताजो पयलीं बिझनेस आशिल्लो, पयलीं तुका ल्हानपणान याद आसतली, अशे डिश एंटिना येताले व्हडले, ते तो घराघरांनी इन्स्टॉल करतालो. मागीर कन्सेप्ट आयलो केबल टीव्हीचो, मागीर ताजें ओन केबल टीव्ही नेटवर्कूय आशिल्लें. मागीर म्हजें प्रायमरी शिक्षण जें आसा तें GVM KGN प्रायमरी स्कूल फोंड्या हांगा जालें. हायस्कुलाक हांव AJ अल्मेदा हायस्कूल फोंड्या म्हजें SSC पर्यंतचें शिक्षण जालें. आनी PS हायर सेकंडरी स्कुलान म्हजें 11th 12th जालें. आतां म्हजें भुरगेपण मातशें वेगळें आशिल्लें. आतां नॉर्मल वेगळें म्हणल्यार आतां नॉर्मल भुरग्यांक उमेद कशी आसता, आपूण भायर वतलो, क्रिकेट खेळटलो, फुटबॉल खेळटलो. हांव ल्हानपणांतल्यान न्ही, आमच्या गांवांत स्नेह मंदीर म्हणून एक ओल्ड एज होम आसा, तांच्या समर कॅम्पाक वतालो. आनी थंय हांवें एक 2 समर कॅम्प बी केले आसतले. मागीर हांव वचूना. म्हजो इंट्रस्ट त्या कॅम्पान केन्नाच नाशिल्लो. थंय आशिल्ल्या जाणट्यान आशिल्लो. तांकां वचून मेळप, आजे कशी आहा, आजा तूं जेवलो रे, अशें म्हणून तांचे कडेन हांव कॅम्पाक बसतालो, हळू नाच जातालो, तांचे रुमांनी भोंवतालो. सो म्हाका ती वेगळी तरेची एक इंट्रस्ट, एक वेगळ्या तरेचो इंट्रस्ट आशिल्लो जाणट्यां मदीं. मागीर म्हजो, जशें हांवें सांगलें, म्हज्या बापायचें केबल टीव्ही नेटवर्क आशिल्लें. तो कसो आयलो इंट्रस्ट जाणट्यां मदीं? तो आयलो बिकॉज म्हजी आजी
बापायची आवय हिजो म्हज्या लायफान खूब व्हडलो इम्पॉर्टंट रोल आसा. आवय बापायचो आसात, प्रत्येक आवय बापायचो आपल्या भुरग्याच्या लायफान बरो रोल आसताच. पूण म्हज्या आजयेचो आवय बापायच्या आवयचो जो रोल आसा म्हज्या लायफान तो खूब व्हड आसा. आनी म्हणूनच जो कितें हांव आज आसा, जी तत्वां हांव मानता आनी ज्या हाजेर हांव लोकां कडेन डील करता, लोकां कडेन उलयता, हें सगळें कशें करप, कितें करप, तिजे कडल्यान हांव शिकलो. तिणें म्हाका सदांच 2 गजाली सांगल्यो. एक म्हणल्यार यू हॅव टू बी हंबल. जेन्ना तूं लोकां कडेन कसलोय कितेंय व्हडलें तुजें संकट येवं, तूं लोकां कडेन हंबली उलयत न्ही, लोक तुका खंयच्याय तरेन हेल्प करतलो. दुसरें, जाणट्यांक आनी खास करून बायलेक म्हणटो रिस्पेक्ट दिवपाक. जर तूं लायफान सक्सेसफूल जातलो, एक दादलो जर लायफान सक्सेसफूल जातलो जाल्यार ताका बायलेक रिस्पेक्ट दिवपाक येवपाक जाय. देव तुका डबल स्पिडीन सक्सेसफूल करतलो. हें तिणें म्हाका सांगलें. आपल्या बायलेक आनी सगळ्यांक बायलेक. बायल इन जनरल, तें ल्हान भुरगें आसूं एज अ फिमेल किंवा सामकी व्हडली 90 वर्साची 100 वर्साची बायल आसूं, तिका तूं जर रिस्पेक्ट दिवपाक शिकलो जाल्यारूच तुका सक्सेस मेळटलें. हें म्हाका तिणें हें केलें. आनी जाणट्या बद्दलचें प्रेम म्हाका थंयच्यानूच तिजेच कडल्यान आयलें. आय वॉज व्हेरी क्लोज टू माय ग्रँडमदर. ती म्हाका बरी सांजची घेवन खबरी सांगताली च्या वेळार हें तें. ती आनी हांव काणयो, आनी ती आनी हांव च्या बरोबर करताली. म्हाका च्या सुद्दां करपाक तिणेंच शिकयलें एक्चुअली. वेन आय वॉज इन 6th स्टँडर्ड. कर तूं, कांय जायना, आपूण रावता मरे, कर. एक वेगळे तरेचें एनवायरमेंट आशिल्लें घरांत, म्हणून तो म्हाका इंट्रस्ट डेवलप जालो. दुसरो म्हजो चायल्डहूडान इंट्रस्ट आशिल्लो म्हणटा बापूय कितें करता, बिजनसान कितें कितें करता तो. तेन्ना पयलीं RG6 म्हणून केबल्स आसताले ताज्या धंद्यान. सो ती केबल कितें म्हणून दी, कितें तें RG म्हणल्यार कितें, आतां रेडिओ गायड, हें त्या वेळार वेन आय वॉज इन 5th 6th स्टँडर्ड. मागीर फायबर ऑप्टिक्स केबल आयल्यो. फायबर ऑप्टिक्स केबल येतकीर तांचे वेगळे तरेचे जॉयनिंग, ताका स्प्लायसिंग म्हणटाले. बापायन तो मुंबय, हांवूच गेल्लो ताजे बरोबर, तो स्प्लायसर हाडलो. मागीर तो कसो काम करता तें करपाक हांव 7वेक आसतना शिकिल्लो. सो माय इंट्रस्ट वॉज लिटल डिफरंट. चायल्डहूडान न्ही अशें कोणाकय आसता पळय, तूं कोण जातलो, किंवा तेन्ना हांव एक फिजिओथेरपिस्ट जातलो किंवा आनी कोण जातलो, हें म्हाका कांय खबर नाशिल्लें. आय वॉज जस्ट मुवींग विथ द फ्लो. आनी म्हाका अशें माय इंट्रस्ट वेर नॉट व्हेरी नॉर्मल. आतां तूं म्हणटलें की येदेशे भुरग्याक जाणट्यान कसो इंट्रस्ट, येदेशे भुरग्याक ते केबल टीव्हीचें सेटिंग करता तितून, पूण म्हाका तातूंत आशिल्लो. सो हांवें बी म्हजें तें पळयल्लें मातशें की हाका म्हाजें मातशें इंट्रस्ट वेगळे आसा. असो डेली उठून भुरग्यां बरोबर खेळपाक गेलो, खेळपा नाशिल्लो, खेळटालो, सायकलींग करतालो, स्विमिंगाक वतालो नागेशीच्या तळयेर, सगळें करतालो. पूण इंट्रस्ट तातूंत ना. तो करतालो एक टायमपास कसो, इंट्रस्ट हातूंत. आमी आतां खंयची फॅमिली पळयता पळय, युजली फॅमिलीन फकाणां बी आसता, पूण डॉक्टर्साची जी फॅमिली आसता पळय, जितलें आमी पळयल्या ती खूब डिसेंट आसता. म्हणजे तेंची एक रावपाची स्टायल वेगळी आसता, लायफस्टायल वेगळी आसता. तुमची कशी आशिल्ली? म्हजी लायफस्टायल वॉज व्हेरी व्हेरी नॉर्मल. सामकी फकाणां बिकाणां मारून सामकी. आय वॉज व्हेरी अशी मातशी हुशार कशी आसता न्ही? हुशार म्हळ्यार प्रत्येक मनीस हुशार आसता आपआपल्या हातूंत. हांव अशें म्हणना की कोणूच मनीस हुशार ना असो आसना. प्रत्येकाची वेगळी हुशारी आसता. तशी आमच्या हातूंत आशिल्ली. म्हजी आवय तशी तिचें वाचन बिचन बरें आशिल्लें. शी वॉज नॉट व्हेरी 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 एडुकेटेड, बिकॉज तांचे फायनान्शियल फॅमिलीन तशें नाशिल्लें आनी ती खूब भावंडा. पूण तातूंतल्यान तिचें वाचन बिचन बरें आशिल्लें. ती बरें सांगताली तुका कितें. आजी म्हजी बरी वाचताली, बरी उलयताली. त्या वेळार म्हजी आजी पोर्तुगीजीन 7वी जाल्ली, की ताज्या नंतर हांगा शिक्षण नाशिल्लें अशें म्हाका आजे कडल्यान कळिल्लें. सो तें मागीर भायर बीर कोण वतलो म्हणून तेन्ना ती पोर्तुगीजीन 7वी शिकिल्ली. तिका मातशी पोर्तुगीज येता, म्हाका येना, पूण ती 4 शब्द बी सांगताली. हाका मरे अशें म्हणटा, कुलेर म्हणजे कितें, जनेल म्हणल्यार कितें, मेज, हे बी शब्द कोंकणींतलेच आतां आमी वापरतात, पूण हें सगळें हांव आजे कडल्यान शिकलो. सो आमची फॅमिली वॉज व्हेरी नॉर्मल. डॉक्टर जातात ते मोस्टली अशे मस्ती बी करनात भुरगे? ना, हांव तसो खूब मस्त आशिल्लो. आल्मेदाचे कांय टिचरांक बी कळत जाल्यार मस्तो म्हणल्यार असो कोणाच्या वाटेक कोणाक वायट शब्द दिलो, कोणा कडेन झगडी बी तशें केलें न्ही. पूण मातसो आय वॉज व्हेरी टॉकेटीव इन क्लास. सो ती म्हजी सदांच कंप्लेन आसताली क्लासीन, हो मातसो चड उलयता म्हणून. आनी क्लासीन मॉनिटर बी जाताली पळय, ती मागीर दुसऱ्या दिसा म्हजें नांव क्लास टिचरीक सांगताली. टिचर हो बडबडत आसता, उलयता तो. ती म्हणटा कितें म्हणटा, ना तशें वायट कोणाक म्हणना, पूण चालू आसता ताजें कितें ना कितें. म्हाका उलोवपाक खूब आवडटा. टॉकेटीव आसल्यार पॉडकास्टाक बरें पडटा पळय आतां. हय, जावं बरें आसा. हांवें केन्ना पॉडकास्ट करूं ना, एंड आय वॉज लकी दॅट आय कूड डू माय फर्स्ट पॉडकास्ट वीथ यू, बिकॉज आय एम युअर फॉलोवर. म्हाका तुजे पॉडकास्ट बाकीचे सगळे हांव मुद्दाम पळयतां. आनी आय फील दॅट आय एम लकी दॅट आय एम डुईंग माय फर्स्ट पॉडकास्ट ऑफ माय लायफ वीथ यू. हय, पयलोच पॉडकास्ट केन्नाच करूं ना. इंटरव्यू केन्नाच ना. एकूच इंटरव्यू म्हजो जाला, हांव फट सांगना. तो आसा तो ओ हेराल्डो हाजेर
आमचेच एक कलीग तें ताणें म्हजो केल्लो मंजिरी म्हणून मंजिरी खांडेपारकार फोणेचें ताणें म्हजो ओ हेराल्डोचेर एक आर्टिकल छापून हाडलें म्हणजे हांव कसो कितें आर्टिकल आयिल्लें आर्टिकल आयलें इंटरव्यू ताणें म्हजो interview. On इंटरव्यू camera घेतिल्लो ना? ना ऑन कॅमेरा हांवें केन्नाच करूं ना ऑन कॅमेरा हांव पयलीं दूरदर्शनाचेर बी गेला स्कुलान मागीर सर बी व्हरताले न्ही रेडिओचेर गेला ऑल इंडिया हांव तातूंत आशिल्लो आय वॉज इन टू मोनोलॉग्स तेंय म्हजे एक चायल्डहुडाचो भाग आय वॉज इन वन एक्ट प्ले फूल फ्लायज नाटकान अशें हांवें काम करूं ना अशें हांव म्हणचो But ना acting केलां आसा. हय केलां जेन्ना आय वॉज 2.5 years old पयरूच एक दुर्दैवी घटना फोंडेकार सगळे हय, कलाकार कशे आसता. तेंच तुमकां हांव सांगता पयरूच एक दुर्दैवी घटना आमच्या गांवांत घडली अजीत केरकार सर भायर पडले ते तांचे भुरगीं बाळां जळामळा म्हणून एक नाटक त्या वेळार खूब गाजिल्लें त्या नाटकांत सगळ्यांत ल्हान एक्टर हांव आनी अजीत काका म्हाका खांद्यार घेवन नाचिल्लो अशें लोक सांगतात 2.5 वर्साच्या भुरग्याक कितें याद उरता सो म्हाका लोक सांगतात की अजीत काका तुका खांद्यार घेवन नाचिल्लो हांव म्हणून सो तेन्नाच्यान आय एम इन टू इट अशें म्हणना दॅट टायम आय वॉज इट वॉज माय पेरंट्स वीश की थंय चल नाटकान अजीत काकान सांगलें म्हणून तूं चल अशें सो तेन्नाच्यान हांव आसा एज अ डॉक्टर तुमी क्लिनिकान कशे आसता. क्लिनिकान कशें आसता म्हणल्यार आय फील दॅट माय पेशंट वेन एवर ही कम्स नो पेशंट कम्स टू यू स्मायलिंग ही कम्स टू यू फॉर pain. समथींग with pain. We are, as a physiotherapist, we are movement specialist. आमचे ट्रिटमेंट इज मुवमेंट स्पेशलिटी सो जेन्ना पेशंट येता तो कितें घेवन येतलो बेजीक तुमकां सांगता व्हडले स्ट्रोक बी ताजेर वचना सद्या बॅक पेन आसा शोल्डर पेन आसा एल्बो पेन आसा आनी कितें पेन बेजिकली सो आमी ताका मुवमेंट एक्सरसायज करून आमचे टूल्स जशे की एक्सरसायज थेरपी मॅन्युअल थेरपी इलेक्ट्रोथेरपी यूज करून कशी ताजी पेन रिलीफ करूं येता कशें ताजें फंक्शन वाडोवं येता अशें आमी काम करतात सो नो पेशंट्स वील कम शरण बरा मरे कितें हांव फकाणां मारूंक घाला अशें येना म्हणटकीर तो येता आय सी दॅट ट्रिटमेंट इज हो दुसरो भाग हांव म्हजे उलोवपांतल्यान ताका मातसो हांसोवन धाडटा चियर करप हें खंयच्याय प्रोफेशनाचें पयलें काम अशें म्हाका दिसता एज अ फिजिओथेरपिस्ट हांवें तुका चियर करूंक जाय तुका बॅक पेन आसा तूं 4 म्हयने घरा न्हिदपाचें म्हणत न्ही तुजें कशें जातलें किंवा तुका 3 म्हयन्याचें बॅड रेस्ट जाय जाय सुद्दां जाल्यार तुवें पळय कांय ना जातलें तें एक 2-3 म्हयने लागूं येता पूण अशें कर तूं धीर इल्लें करून पेशंटाचो कॉन्फिडन्स घेवन पेशंटाक एक्सप्लेन केलें ताकाय बरें दिसता एकदम ना तुका 3 म्हयने न्हिदचें पडटलें तुवें आनी कांय जावचें ना अशें जर हांवें म्हणलें जाल्यार पेशंट पूण कितें जाता एकूच पेशंट येना म्हणल्यार खूब पेशंट येता प्रत्येक मनशा फाटल्यान तुमी सगळ्याकूच तशे एफर्ट्स घालप खूब डिफिकल्ट पूण म्हजे स्वभावाक लागून अशें हांव म्हणन हांव कितें व्हडलो कोण युगपुरुश न्ही पूण म्हज्या स्वभावाक लागून मे बी म्हजो नेचर तसो आसा पूण डॉक्टर जावपाचें कित्याक चिंतलें जेन्ना हांव एसएससीक आशिल्लो न्ही तेन्ना सायन्सान पार्ट 1 आनी पार्ट 2 अशें आसतालें आतां हालींच म्हाका कळ्ळें की तो एकूच जाला म्हणून सो पार्ट 1 वॉज मोर ऑफ फिजिक्स आनी पार्ट 2 वॉज मोर ऑफ केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी अशें आसतालें तें सो पार्ट 1 हांव मुद्दाम एक नांव घेवपाक सोदतां बिकॉज ही हॅड अ रोल टू प्ले इन माय लायफ आतांचे प्रेझेंट हेडमास्टर आल्मेदा हायस्कुलाचे प्रवीण कोंकार सर ते म्हाका सायन्स 1 शिकयताले आनी हांवें जशें तुमकां सांगलें हांव बापाय बरोबर केबल टीव्ही लायन बीन सेट करतालो फायबर ऑप्टीक केबल लायटीचें म्हाका बरेंच नॉलेज आशिल्लें तर जेन्ना सर शिकयतालो तेन्ना हांव तें आन्सर दितालो आय वॉज लिटल गूड एट दॅट सो सरान म्हाका एक दीस वेळान सांगलें तूं म्हणलो आनी कांय करनाका तूं इंजिनियरींगूच कर म्हाका मॅथ्स व्हडलेंशें आवडनाशिल्लें इंजिनियरींग म्हणटकीर मॅथ्स लागता न्ही सर सांगता तूं म्हळ्यार तातूंतच सक्सेसफूल जातलो आनी कांयच तूं करनाका अरे देवा म्हणलें हांवें ऑलरेडी डिसायड केल्लें की हांव फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी घेतलो आनी 11th-12th सायन्स करतलो सर म्हणटा मॅथ्स घे मॅथ्सान म्हाका व्हडलोसो इंट्रस्ट नाशिल्लो खरें सांगता आनी जे गजाल मन लावन करना न्ही तातूंत तुका सक्सेस मेळना म्हाका इंट्रस्ट ना म्हणटा हांव मन लावचोच ना म्हणटा हांव तितलो सक्सेसफूल म्हाका मॅथ्सान मार्क्स हें तें पडचें ना हें म्हाका खबर आशिल्लें आय बी व्हेरी फ्रँक इन दॅट तेन्ना हांव म्हणलें जावं न्ही 10th मागीर पळोवया परत हांवें म्हाका म्हज्या मनाचेंच आयकलें सराचें हें घेतलेंच एडवायस बरोच आशिल्लो मागीर सराक वचून मेळ्ळो आनी सांगलें हांव म्हणलें म्हाका तें जमचें ना तूं कितेंय कर म्हणलो तुजें टॅक्निकल सायड इज गूड अशें कितें कर की तुज्या अशें प्रोफेशन निवड फुडें की तुज्या नॉलेजाची हेल्प लोकांक जातली तुज्या लोकां मदीं म्हणपालो वचपाक तूं परफेक्ट कॅरेक्टर म्हणपालो हें तूं म्हणपालो तें हांगा आमी पयलां म्हणपालो आल्मी तातूंत एकांकिकेन काम करतालो लोकां कडेन बरो उलयता टिचरां कडेन बरो उलयता उलोवप बरें म्हणपालो ताणें म्हजो तो गूण मातसो पळयलो आनी मागीर हांव 11th-12th PSAन जॉयन जालो थंय परत म्हाका आनी एक सर मेळ्ळे सरान म्हज्या कितें पळयलें म्हाका खबर ना
ताणें म्हाका एक दीस आपोवन व्हेलो हम्म. आनी देन आय गॉट लिटल फ्रेंडली विथ दॅट सर. सो रिसेसाक बी बाकीचे भुरगे अशे वडापाव खाताले अशे भोंवताले बी फॉर्मा कडेन. हांव येतालो आनी सरा म्हऱ्यान बसतालो. ताणें म्हाका सांगलें की पळय तुका म्हणपाक आपयत जाल्यार आपल्याक एक दिसता तुका नॉर्मल अशें कांय करपाचें ना, तुका कितें तरी वेगळें करूंक जाय. सो तूं एक काम कर म्हणपाक. वेगळी वेगळी प्रोफेशनां आसा, खूब तरेचें कितें कितें आसा. म्हजी स्वताची बापोल भयण एक बरी फिजिओथेरपिस्ट, ती अमेरिकेक आसता. पूण तिका पळयतालो हांव, म्हजे तकलेन आशिल्लें हें एक बरें प्रोफेशन म्हणून. पूण केन्ना अशें ताजेर चड विचार केलो ना की ताजे कडेन उलयलो ना, कित्याक हांव 11वी आसतना तिचें लग्न जाल्लें. 3 प्रोफेशन्स निवडलीं. फर्स्ट फिजिओथेरपी, सेकंड वेटरनरी सायन्सीस आनी थर्ड आय वॉन्टेड टू बिकम अ टिचर. 3 हांवें शॉर्टलिस्ट केली. कित्याक फिजिओथेरपीन हांव पेशंटांक हेल्प करून तांचें लायफ सुदारूंक शकता. वेटरनरी सायन्स केलें जाल्यार हांव जनावरांक, मुख्या जनावरांक ट्रिटमेंट करून तांचें लायफ सुदारूंक शकता. आनी टिचर जर जाल्लो जाल्यार भुरग्यां म्हणजे समाज सुदारूंक शकता. टिचर हो एक समाज सुदारक न्ही. सो अशी हांवें ती प्रोफेशन्स निवडली. आनी मागीर 12th जातकीर एडमिशन बी ट्राय करून म्हजे फर्स्ट प्रिफरन्स जो फिजिओथेरपी आशिल्लो तें म्हाका एडमिशन मँगलोर कॉलेजीन मेळ्ळें आनी थंय हांव म्हजें शिक्षण पुराय केलें. हा म्हणजे तुमकां अशें भुरगेपणांतल्यान जावपाक जाय, डॉक्टर जावपाक जाय अशें नाशिल्लें? ना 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 तशें कांय नाशिल्लें. आय विल बी व्हेरी फ्रँक, तशें कांय नाशिल्लें. जशें वाट्याक आयलें तशें तुमी करत गेले? हय. म्हाका मे बी हांव देवाक खूब मानता. म्हाका दिसता देवान म्हाका ह्या प्रोफेशनान हाडलो अशें हांव मानता. कित्याक सगळें जें कितें हालचाली करता तें देव अशें आमकां जाणटे पूण शिकयतात. आतां अशें दिसता की फिजिओथेरपी घेवपाक नाका आशिल्लें कशें? अजिबात दिसना. मदीं दिशिल्लें. कित्याक? मदीं दिशिल्लें. स्ट्रगल्स खूब आशिल्ले. जेन्ना हांव पास आवट जावन आयलो तेन्ना स्ट्रगल्स खूब आशिल्ले. सिंपल गजाल एक स्टोरी तुमकां सांगता बारीकशी. हांव 2007 मँगलोर गेलो शिकपाक. 2008ची बी गजाल आसतली. एक दीस बापायचो एक फ्रेंड आमगेर आयलो आनी ताका विचारलो आरे शरण खंय? मँगलोर आसता. जालें ना तें शिकून? पळय ना म्हणून. हाय 6 म्हयने लागता मरे ताका शिकपाक फिजिओथेरपी. कितले तेंप कितें करता तो? लोकांक फिजिओथेरपी कितें तें खबर नाशिल्ली. लोकांक दिसतालें फिजिओथेरपी म्हणल्यार तेल लावप आनी मालीश करप. आनी तेन्नाच न्ही आतांय दिसता. तें मागीर उदाहरण मागीर मुखार घेवया आमी. आतांय दिसता. आतांय ते चॅलेंजीस आसता. कित्याक इट इज अज्ञान. तुका खबर ना वॉट अ फिजिओथेरपिस्ट डज. मेनी पीपल डोंट नो बिकॉज तें नवें प्रोफेशन न्ही म्हणून. लोकांक कशें खबर आसा, एक सर्जन खबर आसा, एक जनरल सर्जन, ऑर्थोपेडिक सर्जन, फिजिशियन खबर आसा, जनरल मेडिसीन तें खबर आसा, आय स्पेशलिस्ट खबर आसा. पूण फिजिओथेरपी स्पेशलिटी कोणाक खबर ना. तांकां अशें दिसतालें तेन्ना की 6 म्हयन्यांचो कितें कोर्स करतलो, तेल बी लावन बरें मालीश करपाचें तें फिजिओथेरपी. सो बापायक विचारपाक लागलो. बापायन ताका सांगलें ना म्हणून. तो थंय 4.5 वर्सां व्हरपाचो म्हणून. 4.5 वर्सां कितें शिकतलो तर जावं म्हणटालो. आरे तो 4.5 वर्साचो कोर्स अशें मागीर ताका बापायन सांगलें की अशें अशें. आपल्याक म्हणालें दिसता तें 6 म्हयन्यांनी सोंपपाचें. सो अशे स्ट्रगल्स खूब आयले. जेन्ना हांव आयलो न्ही तेन्ना परत शिकून येतकच 2012 परत आयलो. मागीर मेन स्ट्रगल आशिल्लो आतां चालू कशें करूं. मागीर असो विचार आयलो. तसो हांव एकाच हाजेर बसून रावपी न्ही. हांव वेगळ्यो गजाली एक्सप्लोर करपी आनी चिंतपी. हें करुया काय तें करुया. सो हांवें UKक वचपाचें थारायलें फॉर फर्दर एज्युकेशन आनी जॉब. दोनीय जाय की थंय लायफस्टायल मातशी एक्सपेन्सीव. सो दोनीय केन्ना जाल्यार कशें जातलें. मागीर अशें जालें की 2012 आमच्या घरान एक ट्रेजेडी घडली. म्हजी आवयक ओवेरियन कॅन्सर डायग्नोज जालो आनी हांव सादारण 12च्या एंडाक वचपाचें म्हणजे अशें चलतालें. इंटरव्यूज बी 2-3 क्लबांनी जाल्ले. ते फुटबॉल क्लब्स आसतात ते तुका कामाक घेता आनी यू कॅन काम करप हाफ डे स्टडी हाफ डे जॉब अशें आसता. लायक इंटर्नशीप बट पे यू वेल. तुजें सगळें खर्च एड्युकेशन तातूंत भागता. म्हणटकच हांव आवय बापायचो एकलोच पूत. म्हाका भावंडा ना. तिका सोडून वचूं कसो. डॅडी आनी ती एकटी कशी मॅनेज करतली. आनी म्हाका तेन्ना डॉक्टरान सांगलें की चरण हार्डली 2 वर्सां म्हणून ती अशी सामकी एक म्हण आसा न्ही पांया सकयली जमीनच ओडून घेता म्हणून तशें जालें. टोटली ब्लँक. म्हाका डिसेंबर दिश्टी पडटा. सादारण नोव्हेंबर डिसेंबरान हांव वचपाचें करता. म्हाका हेवटेन आवय बरी ना ती दिश्टी पडटा. करूं कितें बीग क्वेश्चन मार्क. चिंतलें. कोणा कडेन शेअर करपाक जालना. ओगी बसून थंड मनान रोडू बिडू ना तसो हांव
आवय बापायन म्हाका गट काळजाचो केल्लो. चिंतलें हांवें आवय इज अ प्रायोरिटी, कित्याक म्हाका जन्म दिला, वाडयला, बरें संस्कार दिल्या आवयन आनी बापायन. आय हॅव टू डू माय ड्युटीज. तांच्या खातीर ज्यो कितें आसात तें हांवें करूंकूच जाय. सो हांवें ती आयडिया ड्रॉप केली. आतां म्हणल्यार हांगा प्रॅक्टीस सुरू करतलो. करूं कितें, लोकांक तुका सांगलें तशें. आमी तेन्ना जाल्ले मसाजवाले. करूं कितें. संजीवन नांवाचें एक ओल्ड एज होम आसा आमच्या हातूंत. थंय पेशंट बी बरेच एडमीट जाताले त्या वेळार. आतांय जातात. बरी सर्वीस दितात ती लोकांक. थंय आशाताई सावर्डेकार आसा, ती ताजी हेड. तिका वचून मेळ्ळो. ती म्हज्या आजयेक बी मेळपाक घरा येताली, तांचें बरें रिलेशन आशिल्लें. ती म्हाका म्हणपाली बरें तूं हांगा कर म्हणपाक. आतां करतलो आनी जर फी चार्ज करतलो, लोकांक प्रोफेशनूच खबर ना. लोक फी कितें दितले म्हाका. सो ते स्ट्रोक बी घेताली न्ही बायलो कोण आसताले, तांकां हांव फिजिओथेरपी करपाक लागलो. एक्सरसायज दाखोवपाक लागलो, इलेक्ट्रोथेरपी दिवप, आनी कितें तांकां कशें बसप, उठप, चलप, बसपा हें सगळें आमचें जें कितें टॅक्निकल थिंग्स आसता तांकां एक्सप्लेन करपाक लागलो. मागीर कितें जालें, फीचेर आयलें. आतां फी कितें चार्ज करतलो, लोकांक खबरूच ना न्ही तूं कोण कितें तो. हांवें फर्स्ट फी म्हजी चार्ज केली आनी बरीच वर्सां तीच फी दवरली. कितली आसतली, 75 रुपया पर सेशन. 75 रुपीज पर सेशन हांव चार्ज करतालो. मागीर जशें जशें मातशें प्रोफेशनाक नांव येवपाक लागलें तशें लोक मागीर सोदपाक लागले आमकां घरा कडेन फिजिओथेरपी. मागीर ते इल्लें करून डेवलप जालें. 2013 हांवें पयलें क्लिनीक ओपन करपाचें थारायलें. अचानक एक दीस फार्मासीन गेल्लो. आमचोच एक फॅमिली फ्रेंड मिस्टर प्रदीप मेंढे म्हणून, तांचे म्हजेर खूब उपकार आसात की तांणी म्हाका बरें सवाय भितर आपली शॉप दिलें. कर म्हणाल तूं स्टार्ट कुर्टी भितर. कित्याक फोंड्यान शॉप घेवप सस्टेन जातलो काय ना खबर ना न्ही, तितली फी तुका नवें प्रोफेशन. थंय गेलो. थंय हांवें क्लिनीक एक्टीव फिजिओथेरपी सेंटर म्हणून सुरू केलें आनी तें हांवें थंय चलयलें. मागीर कुट्टी मातशें बरें जावपाक लागली. मातसो सिटीन आयलो. तांकां सांगलें सीट आतां मातशें नांव जाता, मातसो सिटीन वता. लोकांक बोर्ड बी दिश्टी पडटा न्ही. ते म्हणपाक ओके कांय हरकत ना. सिटीन आयलो. आल्मेदा हायस्कुलाच्या मुखार हेरिटेज प्रिन्सेस बिल्डींग आसा, थंय एक वयर ऑफिस स्पेस घेतलो. थंय 1 वर्स केलें. बाय दॅट टायम लॉट ऑफ पीपल स्टार्टेड नोईंग मी. आनी मागीर म्हणलें की लोकांकूय जर हेल्प जातली, थंय अशें रेंट बी दिवचें पडटा न्ही. हांव म्हणलें घराच कडेन मूव जाता. आमच्या घरा कडेन एन्सेस्ट्रल हावस आशिल्लें. थंयच म्हणलें लोकांक येवनी मेळपाक. तर लोकांकूय हांव मातशी फी कमी चार्ज करपाक शकता आनी म्हजें नांवूय वाडोवपाक शकता. अशें करून मागीर घरा कडेन स्टार्ट केलें. सो दीस वॉज माय जर्नी. पूण सुरवातीक कितले पेशंट येताले? सुरवातीक म्हाका संजीवनान एक 3-4 पेशंट दिसाक मेळटाले. मागीर भायर पयलीं स्टार्टींग भायर अशे पेशंट मेळूना. मागीर कोणी गांवांतल्या कोणाक जांकां खबर आशिल्लें हांव फिजिओथेरपी शिकून आयलो, ते तांकां कोणें सांगलें एक फ्रॅक्चर जाला, तुजो हात आतां घट जाला, तुका फिजिओथेरपी. मागीर ते घरा येताले, शरण आपल्याक मातसो फिजिओथेरपी करपाक लायला, आपूण तुजे म्हण येता. अशें करून करून तें मावथ टू मावथ हें जालें. आज पर्यंत हांव अशें मोठेपण बी म्हणून सांगना, खंयच्याच पेपरार, खंयच्याच मॅगझिनार, खंयच्याच टीव्ही चॅनलाचेर एडवर्टायज म्हणटा ती करूना. सगळें आमचे म्हजे कडेन जे लोक आसा ताणें आपलें मावथ टू मावथ केल्या. आनी तें दॅट इज मोर इम्पॉर्टंट अशें म्हाका दिसता. तोंडान तूं सांगता म्हणल्यार बरें सांगता न्ही, वायट सांगिल्लें जाल्यार कोण येता आशिल्लो. सो तशेंच गुण पडटालो आसतलो. हय ना जाल्यार तो कित्याक सांगतलो. तुका जर गुण पडलो ना, तूं म्हजे कडेन धाडचो ना न्ही पेशंटाक. तूं कितें म्हणटलो ताका नाका रे, तूं दुसरो कोणी पळय अशें म्हणटलो. एकदा वचूं नाकाय म्हूण सांगतलो. पूण कितें अशें एक्सरसाइज आसता? खूब कितें आसता. इट्स अ व्हेरी व्हेरी वास्ट प्रोफेशन. जशें हांवें तुमकां म्हणलें न्ही, इट्स अ व्हेरी गूड क्वेश्चन. बेजिकली वी आर मुवमेंट स्पेशलिस्ट. मुवमेंट नॉर्मल जावप हें आमचें प्रायमरी अजेंडा. मनीस चलतो भोंवतो उरूंक जाय आसा सर. दीस इज वॉट इज टॉट टू अस रायट फ्रॉम डे वन. आनी नॉर्मल कसो नॉर्मल वॉकिंग. पेन जाली म्हणटकीर तुका एक्सरसायज कितें स्ट्रेंथनिंग करप आसता. स्ट्रेंथनिंग केलें, एक्सरसायज केलें म्हणल्यार एक्सरसायज करून कितें आंग दुखना, तुजी दूख बरी जाता एक्चुअली. मागीर वेगळे वेगळे थेरपीज आसता. आतां इलेक्ट्रोथेरपी म्हणून थोडी आसता, थोडी मॉडालिटीज आसता. अल्ट्रासावंड थेरपी म्हणून आसता, टेन्स म्हणून आसता, IFT. तांचोय थोडोसो हेल्प घेवचो पडटा. मागीर दुसरें आसता एक्वेटीक थेरपी म्हणून आसा, उदकान एक्सरसायज करप. बिकॉज तुजें तेंय आसा म्हजे कडेन. तशें खूब म्हणजे सांगत जाल्यार आयचो आमकां दीस पावचो ना. अशें खूब कितें कितें वेगळें वेगळें आसा. मॅन्युअल थेरपी दुखापतीक इंजुरी ट्रिटमेंट आसता. म्हणजे प्रिव्हेंटिव्ह आसता. म्हणजे एक स्पोर्ट्समॅन आसा ताका एक अमकोच पार्ट चड स्ट्रॉंग जाय तो करूंक येता, तें करूंक मेळटा. सो खूब वेगळें वेगळें आसा. म्हणजे तो विशय असो आसा की तुमी सदां एक्सरसाइज बी करता आसतले. हांव तसो चड एक्सरसाइज करना. म्हजी बॉडी पळयल्यार तुका कळटा आसतली. पूण हांव वॉकिंग बी सारकें वेवस्थीत करता. आय एम नॉट मोर इन टू एक्सरसाइज. बेटर अशें ओगीच हांव सांगचो ना, पूण करता डेली हांव वॉकिंग स्ट्रॉंग उरपा खातीर. हय
तें करता, मातसो सकाळचें थोडो वेळ मेडिटेशन करता, कित्याक तितलो म्हाका कुली उरूंक जाय न्ही. खूब हांव दिसाक कमीत कमी 8 ते 10 लोकांक मेळटा, म्हणटकीच तांचे कडेन उलोवप नव्या लोकांक. आनी प्लस म्हजे जे कॅर होम आसा थंय पेशंट आसा तांकां, आनी ती म्हाका म्हजें मन थंय चड रमता. हांव घरान कमी कॅर होमान चड आसता. कॅर होम म्हज्या घराच्या सायडीनूच आसा. ना मागीर तुमी अजुनूय घरानूच करता? आतां म्हजे घरानूच सेंटर आसा. आनी जे ओके. कॅर होम म्हणजे श्री भगवती कॅर होम म्हणून आसा हय. न्ही, पेशंट कॅर होम, श्री हम्म. भगवती पेशंट कॅर होम ताचें नांव, हम्म. तेंय म्हज्या घरानूच आसा. इट्स अ पार्ट ऑफ माय हावस वीच हांव रिनोवेटेड आनी तें केलां. म्हणल्यार तुमचें ओल्ड घर? म्हजें ओल्ड घर एक पार्ट हांवें रिनोवेट करून तें पेशंट कॅर होम केलां. सो आतां तेतून भितर म्हणल्यार थंयच रावतात बी? हांव रावतां एका पार्टान. हम्म. एक पार्टान श्री भगवती पेशंट कॅर होम आसा, जंय पेशंट येतात आनी रिहॅबा खातीर रावतात. म्हणजे पोस्ट हॉस्पिटलायझेशन पेशंट हे सगळे जे आमचे आसा ते थंय रावतात. फॉर फिजिओथेरपी खातीर थोडे आसा. म्हजें म्हणल्यार हॉस्पिटल कशें, म्हणजे थंयच इट्स रावचें नॉट अ पडटा तांकां? हॉस्पिटल, वी कॅनॉट कॉल इट अ हॉस्पिटल. इट्स अ बेसिकली हो कॅर होम हो एक वेगळो कन्सेप्ट. सती फिजिओथेरपी तुमची आसा न्ही, तेची सुरवात कशी स्टार्ट जाली? सो पयलीं हांव एक्टीव फिजिओथेरपी सेंटर म्हणून एक चलयतालो, तुका सांगलें फोंड्यान. घरा येतकीर त्याच नांवान तें चलिल्लें. हम्म. 2000 सती कोणाचें नांव? सती हें म्हज्या आवयचें नांव. आं. सो 2017 वर्सा जुलयान म्हजी आवय भायर पडली. आनी 2018 वर्सा हांवें गोंयांतलें फर्स्ट एक्वेटीक थेरपी सेंटर विथ टेम्परेचर कंट्रोल पूल, म्हणजे पुलान लोक एक्सरसायज करता न्ही, ताचो टेम्परेचरूय कंट्रोल आसूंक जाय. आनी लोकांक थंड न्ही तें थंड, उदक, हय. तशें सहन जायना. सो फर्स्ट गोंयांतलो टेम्परेचर कंट्रोल थेरपी पूल हांवें बांदोड्यान स्टार्ट केलो. तेन्ना जेन्ना म्हजी आवय आशिल्ली तेन्ना हें काम सुरू केल्लें. पूण तिका मागीर ह्या आजारामुळे तिका मरण आयलें आनी ती तो प्रोजेक्ट पळोवपाक पावलीच ना, कंप्लिशन पळोवपाक पावलीच ना. सो 2016 म्हजें लग्न जालें. हम्म. म्हज्या बायलेन आनी हांवें हो असो डिसायड करून की एक्वेटीक थेरपी म्हाका खूब इच्छा आशिल्ली शिकपाची. आनी एक गजाल हांव मुद्दाम सांगपाक शकता, हांव म्हजो फर्स्ट एक्वा थेरपी सर्टिफिकेशन जेन्ना हांवें केलें आनी ज्या दिसा म्हजी एग्जाम आशिल्ली त्या दिसा पुण्याक आशिल्लो, त्याच दिसा म्हज्या आवयक मरण आयलें. 2 म्हजी एग्जाम आशिल्ली आनी सकाळीं 9:30 पावणे 10 म्हजी आवय पास्ट अवे. मागीर कितें केलें? पूण म्हाका जेन्ना बायल म्हाका मातशें लेट कळयलें ताणें, हांव गोंया भायर आशिल्ल्यान. पूण की तूं यो आतां ताबडतोब भायर सरून. पूण हांवें तांकां सांगलें हांव येना. हांव जर आतां आयलो, मम्माक म्हणलें तें कशेंच मान्य जावचें ना. शी वॉन्टेड मी टू डू इट. तिका खबर आशिल्लें म्हाका खूब इंट्रस्ट आसा तातूंत. सो हांव म्हजी एग्जामिनराक सांगलें की सर म्हणलें, नांवा प्रमाणे एग्जाम न्ही ती, नंबरा प्रमाणे. म्हजो म्हणलें सर एकूच रिक्वेस्ट आसा, इफ यू कॅन अलाव. म्हजी म्हणलें एग्जाम पयलीं घेवपाक शकता, कित्याक काय म्हणपाक लागलो. हांव म्हणलें सर माय मदर हॅज पास्ड अवे. वॉट, यू गो होम म्हणपाक लागलो. हांव नो, माय मदर वील नॉट बी हॅपी. आय वॉन्ट टू गिव एन एग्जाम, पास ऑर फेल आय डोंट केअर, बट आय वील गिव सर. म्हणपाक लागलो ओके. 2 एग्जाम मरे, ओके तूं डॅडाक यो म्हणपाक लागलो. आपूण तुजी स्टार्ट करता. एक स्पेशल केस न्ही, तुजी आवय म्हणपाक लागलो गेल्या, आय कॅन अंडरस्टँड. एक्जाम कंप्लीट केलें, जालें म्हजें सर्टिफिकेट जाली, कंप्लीट जालो एंड आय केम बॅक. हा पास. आनी आय केम बॅक. हांव सिंगापोर गेलो, एक्वेटीक थेरपी शिकून आयलो, फर्दर सर्टिफिकेशन. आनी मागीर 2018 आमी तो थेरपी पूल आनी हें क्लिनीक मातशें ऑन अ लार्जर स्केल्स सुरू केलें. तेन्ना मागीर म्हज्या बायलेचें आनी म्हजें एक डिसिजन जालें की ह्या क्लिनिकाक आमी मम्माचें नांव दिवया. सती हें म्हज्या आवयचें नांव. वाव. सो म्हणून तें सती फिजिओथेरपी. मागीर आनीक स्टार्ट केलें न्ही. हे तुमचे सती म्हणल्यार एक हय. स्टार्टिंगाक एक पार्ट आशिल्लो. एक पार्ट आशिल्लो. मागीर तुमी मागीर श्री भगवती पेशंट कॅर होम म्हणून हांवें एक सुरू केलें. हें नांव खंयच्यान आयलें? तेंय सांगता, इट्स अ लॉंग स्टोरी. आतां 2016 म्हजें लग्न जालें. 2014 आय वॉज इन अ रिलेशनशीप विथ अ गर्ल हूज नाव माय वायफ, ऐश्वर्या. ऐश्वर्याक हांवें जेन्ना स्टार्टिंगूच सांगिल्लें की म्हाका कॅर होम म्हणून कितें तरी करपाक जाय. तेंपार हें कितें, खंय आसा अशें, खंयच ना. अरे बरें. ताजो म्हाका लायफान न्ही म्हज्या बायलेचो खूब सपोर्ट आसा. ताणें म्हाका सदांच एक गजाल म्हज्या फाटल्यान तें रावलें, तूं कितेंय बरें कर, फेल जालो न्ही आपूण तुज्या बरोबर आसतलें. फेलियराचें हें करून तूं कितेंच कर, भंय दवरूं नाका. बेजिकली वॉट शी मेंट टू से, फेलियराचो तूं भंय दवरूं नाका. फेलियर आयल्यार यो, प्रयत्नच करना तुका कशें कळटलें. तूं करया आमी. म्हणून आमी हें कॅर होम कन्सेप्ट हांवें मुखार व्हेलो. आतां हो कन्सेप्ट सांगता तुमकां. म्हजी आवय जेन्ना 2012 बरी ना पडली न्ही, जर कॅर होम आज आसतें आशिल्लो जाल्यार कदाचित आय डोंट रिग्रेट फॉर इट, हांव युकेक वचपाचो शिकपाक नोकरेक. हो कन्सेप्ट कितें, जो पेशंट हॉस्पिटलांतल्यान डिस्चार्ज जाता
ट्रिटमेंट घेवन ताका घरा कडेन सदांच तुका हाताळपाक जाता अशें न्ही, अशें आसना. ताका वेगळ्यो वेगळ्यो थोड्यो टॅक्निकलिटीज आसता. ताका प्रोफेशनल नर्सींग केअर जाय पडटा. तांकां ड्रेसींग आसता, तोंडान लायल्स ट्यूब आसता नाकान घातिल्ली, फिडींग ट्यूब ती चेंज करपाची आसता. कॅथेटर ब्लॉक जालो तेन्ना तें घरा कडेन कशें करूं येता. तुका प्रोफेशनल कोणाक तरी हाडचो पडटलो, बाबा पुता यो म्हणून. आनी तो सदांच तें शक्य जायना न्ही फॅमिलीक, पयशांनी जायना आनी तशें मनीसूय मेळपाक जाय न्ही. सो म्हाका म्हजे तकलेन अशें आयलें एक कन्सेप्ट की अशें जर म्हणलें खंय एक जागो आशिल्लो जर म्हजे आवयक दवरून, म्हजेच वयल्यान सांगता तुका कसो आयलो तो, की आवयक थंय दवरून तिचें सगळें जर थंय जातालें, फूल जेवण खाण दिवन थंय सगळें ताका नर्सींग केअर, परत थंय ट्रिटमेंटाक वचपाची, परत थंय येवपाची, जाल्यार हांवूय म्हजी प्रॅक्टीस किंवा हांव थंय भायर वचपाक शकता किंवा म्हजी प्रॅक्टिसीर फोकस थोड्या वर्सां पयलीं तसो फूल टायम फोकस हांव टायम डेडिकेट करपाक मेळनाशिल्लो म्हाका. कित्याक मम्माक ट्रिटमेंटाक व्हरची पडटाली, किमो चलतालें आनी कितें जातालें, कॉम्प्लिकेशन्स जातालें. म्हणून हांवें हो कॉन्सेप्ट हाडलो की ज्या एकाच घरान, घर तें इट्स अ केअर होम, नॉट अ होम, नॉट अ हॉस्पिटल. म्हणून हांवें म्हणलें तें हॉस्पिटल न्ही तें, इट्स अ केअर होम. जंय घरान घेता तशीच केअर घेतली वता बाय प्रोफेशनल्स, नर्सीस. हांव आसा, आय एम अ प्रोफेशनल, सो कितें जाय नाका तें पळोवप आनी तांच्या दोतोरां कडेन फॉलोअप्स करप. पूण थोडे फॅमिलीक अशें वायट दिसता न्ही, म्हणजे गिल्ट जाता की हो आपण आपल्या सगळ्यांत बरो प्रश्न तुवें म्हाका विचारलो. म्हाका विचारिल्लोय जाय आशिल्लो. हातूंत गिल्ट आसता पूण आसपाक जायना. हांव म्हज्या बिझनेसा खातीर म्हणना हें, हांव तुमकां सांगता. खुबशे फॅमिलीन गिल्ट म्हणल्यार कितें आसा, एक एकदां पुताक धुवेक किंवा घोवाक दिसता की हांगा दवरून मातशें कोरया रे. तांचे परस न्ही शेजाऱ्या पाजाऱ्यांक आनी सोयऱ्यांक तें चड दुखता. तुमी थंय कित्याक दवरल्या, घरान तें करपा जायना, हें कोण विचारता? हें सोयरी धायरियांनी हें विचारता. हांव तांकां ब्लेम करना, तांकांय तांचे बद्दल प्रेम आसता म्हणून. पूण ही सर्वीस न्ही थोड्या पेशंटांक घरा कडेन करप शक्य जायना. जाणट्यांचे खूब कॉम्प्लिकेशन्स आसता. तांकां एक एकदां रातची न्हीद पडना, ती बोवाळ मारतात, घरान भुरगीं आसतात, तांकां मोशन पास जाता, युरीन पास जाता. भुरगीं ल्हान आसतना घरान तें करप आनी आतांचो पयलीं भशेन कांय ना. पयलीं सुनो सगळें मायचें हाजें करतालीं, ब्लेम करून, ती वर्कींग आसतात. आतां दोगांय मोबायलार काम करता. कशी मॅनेज करतले तुमी पेशंट? हांवें तुका सिंपल सांगलें, एक नेजल ट्यूब, फिडींग ट्यूब घाल्या, ती ब्लॉक जाली, कोण चेंज करतलो? म्हणजे एकट्याक कोणाक घरा पावता हांगा रावचो पडलो आनी लक्ष दिवन रावचो. हांगा दवरलेलो कितें जाता तें सगळें आमी करता. आमी तुमकां सांगता की बाबा पेशंट बरो ना, ताच्या दोतोरा कडेन मातसो व्हरून हाडचो पडटलो, हें आमी पळयता. सो तितलो तुका पीस ऑफ मायंड उरता आनी तुका प्रोफेशनल कॅरूय जाता. केन्ना केन्ना आमच्या तकलेन अशें फील जाता पळय की म्हणजे आवय बापूय आपूण पळोवपाक शकता न्ही, मुद्दम काडून आनी खंय कित्याक दवरप. कालचीच एक गजाल सांगता बारीक. काल एक फॅमिली म्हजे कडेन आयली सांजची. तांचो पेशंट म्हजे कडेन आसा. फॉर लास्ट 5 months ही इज विथ अस. सो ताका हांवें सांगलें की आतां पेशंट बरो आसा, यू कॅन टेक हिम होम एंड यू कॅन मॅनेज. ना तो म्हणपालो ओके आपूण पेशंटा कडेन उलयता, ताजें विश आसपाक न्ही घरा वचपाचें. पेशंटान ताका सांगलें, आय वॉज ऑल्सो शॉक, आपूण घरा येवचो ना, आपूण घरा येना. पेशंट सांगता आपूण घरा येना. अरे अशें कशें? ताजो चलो रडपाक लागलो, इमोशनल जालो. अरे अशें कितें घरा येना, आमचें तुका कितें वायट दिसलां? ना म्हणपालो, तुमकां आपल्याक खरेंच तुमचें बरें दिसलां, तुमी आपल्याक हांगा दवरलो, आपल्या हांगा जशें जाता तें तुमी करपाक शकपा ना. कित्याक हांगा आपल्याक 4 फावटी सुद्दां सपोज मोशन जालें आसता न्ही पेशंटाक, किंवा नंबर 1 वॉटेवर मुतूंक जालें, आपलो डायपर चेंज जाता. घरान आपल्याक तुमकां तें तुमकां त्रास करपा नाका, तुमी कॅरटेकर सुद्दां दवरल्यार तें जावचें ना म्हणून तो वचना म्हणटा. आतां तो म्हाका सांगतालो की तूं कन्विन्स कर. बरें म्हणलें, हांव उलोवन पळयता. अशें न्ही की हांवें ताका सांगूना की तूं हांगा राव म्हणून. पूण हांवें ताका 3 म्हयन्यांनीच सांगिल्लें तो बरो आसा. तो म्हणपालो आपूण 2 म्हयने रावता. आतां तो म्हणटा आपूण घरा येना, बिकॉज ताका खंय तरी आवडना. तो म्हणटा की हांगा सुशेगाद सकाळीं 8 आपूण च्या पिता. कितें आसता थंय एक्टिविटीज बी कितें आसता? एक्टिविटीज म्हळ्यार सकाळीं ब्रेकफास्ट, टीव्ही आसा, सगळें घर कशें घर. इट्स अ घर, इट्स नॉट अ हॉस्पिटल. घर, टीव्ही आसा. मेन मजा तांची सांगता. तांची सगळ्यांची बरी मिटींग जाता. आतां 11 आतां कितलो टायम जालो खबर ना, आतां ती बसलें आसतलें थंय. बरी सगळीं 15-16 जाणां आसात. तातूंतले एक 10 जाण येता भायर बसता. मागीर ते एकामेकाची फकाणां मारता, कोण पद म्हणटा, कोण भजन म्हणटा. तांचो एक वेगळ्या तरेचो टायमपास जाता. तो घरान कसो आतां, घरान तांच्या एजाचो कोण मेळना तांकां. मॅक्सिमम घोव बायल आनी भुरगीं इतलेंच जाता. थंय मातशें बरें जाता तांकां. तांचे फ्रेंड्स मेळटा, ऑल ओल्ड फ्रेंड्स. ते कोणाक एकामेकाक वळखयना.
एकटो कोण म्हापशेचो आसतलो, एकटो कोण पणजेचो आसतलो, एकटो फोंडेचो आसतलो, एकटो मडगांवचो आसतलो, पूण ते सगळे फ्रेंड. आनी गोंय ल्हान न्ही, खंयच्यान ना खंयच्यान कोणालो तरी सोयरो, कोणालो हो, कोणाली सून कोणाली, अशें तें मागीर जाता. कामांतल्यान बी कनेक्ट काडटात. सामकें तांकां तें बरें कनेक्ट जाता आनी दे एन्जॉय. पूण फ्री ते? नो, इट्स नॉट फ्री. इट्स चार्ज, बट चार्जीस आर बीट नॉमिनल. म्हणजे 1000 रुपीज अ डे इन्क्लुजींग फूड, रावप, नर्सिंग केअर सगळें 1000 अ डे आसा. आनी वीथ फिजिओथेरपी जाल्यार 1500 अ डे. जेवण खाण, रावप, जेवण खाण, नर्सिंग केअर, तांकां न्हावप धुवप पुसप सगळें तातूंत आयलें. आतां तुवें जसो प्रश्न विचारिल्लो, नांव आमच्या भाटान, आमच्या एन्सेस्ट्रल प्रॉपर्टीन श्री भगवती आसा, तिजी शिळा अजून थंय आसा. पयलीं केन्ना कितें एन्सेस्टर कितें आशिल्लें म्हाका खबर ना, पूण तिजी अजून ती बेज शिळा थंय आसा. वर्साक एकदां आमी तिजी पुजा बिजा करतात. आतां हांव हिस्ट्री म्हाका बरी खबर ना, आनी आमी नवरात्र बी तिका तें सगळें वेवस्थीत वटभर हें सगळें जें कितें रिच्युअल्स आसा तें बी आमी करता. सो एक वर्सा आमच्या गांवांत दसरो बरोच फेमस रवनाथाचो. एक वर्सा म्हजो 8 म्हयन्याचो भुरगो घेवन आमी थंय गेलीं. ते म्हणटात न्ही की वाळून हाड आनी हें, जशी फॅमिली मानता आमी गेलीं. हांवूय मानपी. थंय गेलीं, कौल दिलो आनी कौल व्हरतकीर जो देवाचो भार जालो आयिल्लो, हांव मुखार गेलो, ताणें म्हाका आपयलो. तो म्हाका ताका आपयता, परत आयलो. तुज्या भाटान भगवती आसा? तो उलोवपाक लागलो. मागीर ते सांगतात न्ही तें, हांव म्हणलें हय आसा. भाराचेर. तुज्या भाटान भगवती आसा? हय. तीच तुका राखता आनी तीच तुका म्हणपा लागली हेल्प करतली टू ग्रो, म्हणजे वयर काडटली अशें ताणें म्हणलें. दॅट डे आय डिसायडेड, आनी तेन्ना ऑलरेडी हें कन्स्ट्रक्शन जायत आयिल्लें. कन्स्ट्रक्शन म्हणजे रिपेर ऑफ द हावस. कन्स्ट्रक्शन म्हणजे हें न्ही तें, रिपेर ऑफ द हावस, जो पार्ट आमी केअर होम कन्वर्ट करपाक आशिल्लो. त्या राती हांवें डिसायड केलें की श्री भगवतीचेंच नांव दिवया, की तीच आसा भाटान, मागीर तिचेंच नांव दिवया. बरें, तुमचें हांवें आयकलां की AI बेस्ड फिजिओथेरपी तुमी दिता. ना, आमी दिना. हो आमचो एक न्यू प्रोजेक्ट येता. शॉर्टली इट इज कमिंग. आतां हें एक नवें इनोवेशन, AI बेस्ड. AI सगळ्याकूच चलता, तुमच्याय प्रोफेशनान चलता आसतना. तशें AI सगळ्याकूच चलता, आमच्याय प्रोफेशनान AI आयला. एंड इट्स अ व्हेरी न्यू इनोवेशन एंड इट इज व्हेरी गुड. आतां न्यूरो फिजिओथेरपी सेंटर तें AI बेस्ड न्यूरो फिजिओथेरपी. आतां हें कितें, न्यूरो फिजिओथेरपी अगेन इज अ वास्ट सब्जेक्ट. मेन न्यूरो फिजिओथेरपी खंयचे पेशंट्स ट्रीट करता? सगळ्यांत चड आसता ते ब्रेन स्ट्रोक आयिल्ले पेशंट, पॅरालिसीस जाता ब्रेन स्ट्रोक, CVA म्हणटा ताका, सेरेब्रोवॅस्क्युलर एक्सिडंट, ते पेशंट्स आसतात. अजून खूब कंडिशन्स आसात, जशें GB सिंड्रोम म्हणून आसता, मागीर मल्टिपल स्क्लेरोसीस म्हणून आसता, मागीर तुका ट्रॉमॅटीक ब्रेन इंजुरीज जाता, ट्रॉमॅटीक स्पायनल कॉर्ड इंजुरीज जाता. एक्सिडंट बी हालीं खूब वाडल्यात पळय, खूब यंग आमी म्हणटा की अरे तो एक्सिडंट जालो आनी पॅरलायज जालो मरे, अशें खूब आयकलां आसतलें तुमी. तो अशा पेशंट, अशे हे टार्गेट पेशंट्स जांकां हेल्प करपा खातीर ही AI बेस्ड रोबोटीक फिजिओथेरपी आनी न्यूरो रिहॅबिलिटेशन सेंटर जें आसा तें येवप गोंयांत खूब गरजेचें. आतां ही जर ट्रिटमेंट तुमी गोंया भायर घेतली जाल्यार तुमकां गोंयांत ही ट्रिटमेंट एवेलेबल सद्या ना. आनी जर तुमी भायर मोठ्या शारांनी गेलीं, जशें की गुडगांव आसा, अहमदाबाद आसा, हैदराबाद आसा, अशें मुंबय आसा, अशीं 3-4-5 सेंटर्स म्हाका खबर आसात. तांचो जर दिसाचो खर्च तुवें पळयलो, तांचो थेरपी आनी थंय रावप जेवप खावप धरून तुका 8 ते 10 हजार रुपया दिसाक जाय. दिसाक जाय. कित्याक थेरपीचो एक सादारण 5-6 हजार रुपया खर्च आसता. म्हणल्यार 10 दिसाक 1 लाख? हय, एक्चुअली. आतां थंय तुका रावचो पडलो वचून ती थेरपी घेवपाक, तूं हॉटेल घेतलें. आज बेजीक हॉटेल 2000 सकयल मेळना. बेजीक तांतलें बेजीक वीथ ब्रेकफास्ट घेतल्यार 2-2.5 हजार रुपया जाय. मागीर तुजें जेवण खाण आसा दिसाचें, तें जालें तुवें 4 हजार रुपया. ट्रिटमेंटाचो व्हरपा हाडपाचें 1,000 रुपया टॅक्सी बिक्सी करून, आनी थंय 4 ते 4.5 हजार रुपया मिनिमम. तुजें 8 ते 10 हजार हो तुजो आसाच तुका खर्च दिसाचो. आतां ही लॉंग टर्म ट्रिटमेंट चलता. ही कितें 10 दीस घेतलो आनी तो 10 दिसांनी बरो जालो हातूंत तो विशय ना. म्हणटकीच आतां देवान हेल्प केली, हांव ग्रो जालो, श्री भगवती पेशंट केअर होमाक सक्सेस मेळ्ळें, लोक आमचे बद्दल बरें उलोवंक लागले, आमकां लोकांनीच फेमस केलें एक्चुअली. आनी खुबशे पेशंट आमचे कडेन आयले, बरे जावन गेले, तांकां सेवा आमची मेळ्ळी आनी आमी लकी की आमी तांकां सेवा दिवपाक पावले. आतां म्हाका अशें जालें की बिजनेस हो एक भाग, पूण हेल्पूय म्हणून लोकांक जावपा जाय. आतां म्हाका एक सांग, 8 ते 10 हजार रुपया दिसाक आमी खर्च करूं, हांव तरी खर्च करूंक शकना. खंयच्यान करपाचें? जोडप कितें आनी मोडप कितें? कोणूच करूं शकना.
आणि दीस इज द नीड ऑफ द आवर. ही ट्रिटमेंट पद्दत जी आसा पळय ती हाडप सामकी गरजेची. कित्याक तर हातूंत रोबो आसता, एकूच न्ही 4-5 रोबो आसता. रोबो आनी ताचे साथीदार आसता. हांव तांकां अशें एक कोंकणी लेमॅन म्हणत रोबो आनी बाकीचे ल्हानूय रोबो आसता. रोबो म्हणल्यार इट्स अ बिग मशीन, इट्स अ यूज मशीन. हाती खातीर एक आसता आनी लोअर लिम म्हणजे पांया खातीर एक आसता. आतां हाजो कॉस्टूय खूब आसा. हे 2 रोबो जर हाडटले जाल्यार मिनिमम 2.5 कोटी रुपया जाय. आतां 2.5 कोटी रुपयाचो फक्त हे रोबो बाकीचे ते ल्हान रोबो सोडून घालतात, ताजेर उलयच ना. ते मागीर जवळ जवळ 17-18 लाखाचो एक रोबो येता, ते वेगळे आसा. खूब एक्सपेन्सिव्ह प्रोजेक्ट. म्हणटकीर म्हाका अशें जालें की हो प्रोजेक्ट म्हणटा तो गोंयांत येवपा जाय आनी जोडपा खातीर न्ही, टोटली फ्री येवपा जाय. दीस वॉज माय कॉन्सेप्ट. म्हणून हांवें तो फ्री करपाचो एक हें केलो. फ्री येस, वी आर डुईंग अ फ्री प्रोजेक्ट विथ हेल्प ऑफ ऑल गोवान्स. तूं म्हणटलें कशें काय म्हणून. कशें चवथीक तूं सार्वजनीक गणपती पळोवपा वता, थंय सर्ती काडटा देवाची सेवा म्हणून काडटा, हांवूय काडटा. होच कॉन्सेप्ट हांवें हेल्थ कॅरान हाडलो. आतां आमी चवथीक सार्वजनीक गणपतीक वता किंवा खंय सरस्वतीची सुद्दां हालीं सर्ती डोनेशन कुपन्स येतात. सर्ती अशी न्ही, डोनेशन कुपन येता. कित्याक काडटा आमी की त्या मंडळाक हेल्प जावची, थंय बरें कार्य करचें देवाचेंय बी आनी लोकांचेंय बी. खुबशीं मंडळां आतां पळय फ्री स्पेक्टिकल्स वाडटा, कोण हेल्थ कॅम्प्स करता, कोण आनी कितें भुरग्यांक स्कॉलरशीपी दिता, अशें खूब बरें कार्य ते करतात. why they sell donation coupons? To get some amount funds so that they can utilize it. ते वापरूंक शकतात तो पयसो जनकल्याणा खातीर. हो तांचो कॉन्सेप्ट, खूब बरो कॉन्सेप्ट. होच कॉन्सेप्ट हांवें आमच्या हेल्थ कॅरान हाडपा थरयलो. आनी म्हणूनच आमी डोनेशन कुपन्स लॉन्च केली. ऑलरेडी केली, आतां सेल शॉर्टली स्टार्ट जातलो. अजून जावना, जाला भितरल्या भितर जाला. म्हणजे जांकां खबर आसा ती शरण म्हाका एक बूक तूं पब्लिकली जावना, आतां शॉर्टली आमी करतात. आमी कितें केलें, आमी तातूंत 15 प्रायजां दवरली. 8 गाडयो, 2 बायक्स. ही अशें एक मॉडेल आमचें आसा डोनेशन कुपनाचें. 8 गाडयो आसात, 2 बायक्स आसात इलेक्ट्रीक आनी 5 मोबायल फोन आसात. आतां हें आमी कित्याक दवरलां? तूं म्हणटलें हो म्हणटा की आपल्याक फंड्स जाय, मागीर हो कित्याक प्रायजां दिता काय म्हणून. दीस इज टू एट्रॅक्ट पीपल. हांव जर तुज्या दारान आयलां आनी तुका सांगलें वय एक प्रोजेक्ट येता गो, म्हाका एक 500 रुपया डोनेट कर नाल्यार 1000 रुपया, तूं करचें ना, कसलो प्रोजेक्ट म्हाका खबर ना. हें म्हणटा कोणी एट्रॅक्ट जाता. दीस टू एट्रॅक्ट पीपल. आनी हातूंत कांयच हें ना, ही प्रायजां जाका लागतली ताका मेळटलीच. आमचो ड्रॉ जो आसतलो तो युट्यूब लायव्ह आसतलो. सगळ्यांच्या दोळ्या मुखार जातलो. युट्यूब लिंक कोणूय पळय, तुका सुद्दां फाल्यां सपोज घेवन दिसता आनी तूं पळयता, तूं लायव्ह हें पळयता, हातूंत कांय हें ना की कोणाक लागतली ती म्हाका खबर ना. जो डोनेट करतलो लकी आसतलो, देवाची श्री भगवतीची इच्छा आसतली, ताका ही प्रायज लागूंक येता. सो अशें आमी दवरलें. दीस इज टू रेज फंड्स बेजिकली. 1 लाख कुपन्स आसात. आनीक म्हाका दिसता की लोक घेवंक जाय. कित्याक सांग, बिकॉज यू आर बीइंग व्हेरी ऑनेस्ट की लोकांक अट्रॅक्ट करपा खातीर तुमी दवरला. म्हणजे हे युजली कोण सांगना. हांव सांगता, फटिंगपण कांय ना. म्हाका आज पर्यंत हांवें केन्नाच करूं ना. आनी हांव 2 भशेन उलोवपी मनीस न्ही. जे म्हाका कोण वगात सरळ वायट दिसल्यारूय सांगता, शरण तुजें आपल्याक हें आवडूं ना, पूण तूं सारकें उलयलो अशें आसता. हांव फ्रँक उलयतां, हातूंत कांयच ना. पयर म्हाका एकट्यान एक प्रश्न विचारलो, नांव हांव त्या मनशाचें घेना. आरे तुजी सोरता पूण एक 2-4 बूक काडटा, कितें सेटींग जावं येता काय म्हणून. हांव म्हणलें बाबा ना. हांव म्हणलें अशें खंय जाता जाल्यार म्हाका खबर ना. 4 बूक काड म्हण सेटींग जावची ना. तूं म्हणलें 4 कितें 20 बूक काड म्हणलें, की तुका म्हणलें देवान तसो हात दिल्लो, तूं लोकांक म्हणलें तुजें कितें तरी बरें जावनी म्हणून तूं हें कर. सो लोकांनी हाका हेल्प करची अशें हांव तुमच्या चॅनला थ्रू लोकां कडेन मागता. कांयच हातूंत हें ना. एक कुपन काडप, इट्स व्हेरी इजी. सेल आमी थोड्या कावंटराचेर दवरतलीं, अजून आमी शॉर्टलिस्ट करतात थोडीं मडगांव, म्हापश्यां हांगा थंय. तुका जर आतां कुपन जाय, तुका हांव 2 नंबर दितां. ताचेर हाय म्हणून मॅसेज घाल, आपल्याक अमकी कुपन जाय किंवा अमको बूक जाय म्हणून घाल. तुका हांव एक QR धाडटां, ताचेर पेमेंट कर. तुका कुपनाचो फोटो वॉट्सॅपारूय येतलो PDFान आनी तुजी ईमेल एड्रेसूय म्हाका शेअर कर, ताचेरूय येतलो. दे आर वॅलीड कुपन्स. तुका फाल्यां सपोज सर्त लागली, तूं म्हाका ईमेल दाखय. पयशे दिवन घेवपाची गरज ना. घरा बसल्या कित्याक लोकांक त्रास करूया. इट इज व्हेरी सिंपल. हो प्रोजेक्ट इज इजिली अचिवेबल. इट इज लायक म्हजे 1 लाख गोंयकारांनी फक्त 500 रुपया डोनेट करपाचे, प्रोजेक्ट उबो जालो. और 10,000 गोंयकारांनी एक बूक घेवपाचो, प्रोजेक्ट उबो जालो. सिंपल.
आनी कांय येना. ड्रॉ सामको युट्यूब लायव्ह, कांयच तातूंत पक्षपातपणां आसपाना. डायरेक्ट जो नंबर येता कोणाकूय लागूं येता. पण हांवें दोन काडल्यार म्हाका लागूं येता. पूण तातूंत अशें आसपाना की म्हणटा तुका एक एग्जांपल, तुवें काडल्यार तुका अशें न्ही की शरणान वैभवी केलें, इंटरव्यू केलें म्हणून वैभवीक लागलें अशें तें न्ही. कोण तुज्या नशिबान आसत ते कोण, देवाचे इच्छेन आसा जाल्यार तुका लागूं, एका सर्तीक सुद्दां लागूं येता. प्रत्येक मनीस जो काडटा तेका दिसता न्ही आपल्याक लागची. ना, प्रत्येक मनशाक दिसता, दिसप इट इज स्वाभाविक. ह्युमन नेचर, दिसपूच. पूण हांव अशें म्हणन की फक्त आपल्याक सर्त लागतली न्ही. हाजेरूय एक तुका हांव एग्जांपल दिता. आज सकाळीं म्हजे बरोबर घडलां तें. मनशान सर्त कित्याक काडची? सर्त न्ही ती गणेशान कोपान, इट्स समथींग गूड वी आर डुईंग टू द सोसायटी, फॉर द सोसायटी म्हणून काडची. आनी गाडी लागतली, बायक लागतली, फोन आपल्याक आयफोन मेळटलो म्हणून काडची न्ही. आपली एक समाजा खातीर ₹500. आज बाजारान वच, पिझ्झा खावपाक तुका ₹500 पिझ्झा मेळना. तुजें नॅटफ्लिक्स, अमेझॉन प्रायम, डिझनी हॉटस्टाराचें सबस्क्रिप्शन तुका ₹500 मेळना वर्साचें. तूं वर्साक ₹500 दिल्यार कितें व्हडलें जाता अशें म्हाका जाल्यार दिसता. अशें म्हणजे हांव लोकांक हें म्हणना, पूण ₹500 इज एनीबडी कॅन, एनी नॉर्मल पर्सन. तूं तें म्हणटा म्हजे कडेन पयर एकट्यान एक बूक काडलो, तो कोण जाणा? आमगे लेबर कामाक येता, ताजे दिसाक तो ₹900 जोडटा. अशें आमगेर 4 लेबर कितें तरी काम चालू आशिल्लें भाटान, ते येताले आनी सगळ्यांनी ₹500 येवन प्रत्येकान दोन चवथी काडल्यो. कोण ते बाबडे डेली वेजीसाचेर येता, तांकां सुद्दां अच्छा पात्रांव. हांवें म्हणल्यार हांवें हेजे पयलीं केन्ना आयकुना. आमी आनी म्हजें सरळ आसा, कांयच ना. तुमी हो व्हिडिओ सेव घातलो तुमचो ऑनलायन, सरळ खंय काडूं शकता, हातून कांय येना. डायरेक्ट जो कोणाचो नंबर येता ताका ते प्रायज मेळटा. आनी प्रत्येक मनशान घरान आपले कितें फेस केलां हें कोणाक खबर ना. हें जें थेरपी सेंटर उबें जातलें न्ही, म्हाका विश्वास आसा देवाचेर आनी लोकांचेर. लोक हेल्प करतले आनी उबें करपाक हेल्प करतलेच म्हणून आमकां. हें टोटली फ्री. फक्त तूं गोंयकार, गोंयचें एक आधार कार्ड हाड. तूं खंयच्या धर्माचो, खंयच्या जातीचो, खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीक अफिलिएटेड आसा, हें आमकां कांय लागपाना. तूं गोंयकार, यू आर इन नीड, कम टू अस. AI based neurophysiotherapy and rehabilitation will be free of cost. My strict statement. ओके. आनी तातूंत कांय सेटिंग बिटिंग ना. भितरल्यान पयशे दी, डोनेशन बी कांय आमी मागपाना. हय, पूण आतां AI बेस्ड म्हणटा खरें, पूण कशें आसता रोबोट्स बी कशें कितें वर्क करतात? आतां कशें आसता पळया, एक स्ट्रोक नॉर्मल एग्जांपल घेवया. एका मनशाक स्ट्रोक आयलो, तो पॅरलायज जालो. तो एका जाग्यार आतां रोखडोच ताजी फिजिओथेरपी, एकदां पेशंट नॉर्मलायज जालो, ताजे पॅरामिटर्स, की ताजो ट्रिटींग फिजिशियन सांगता की न्युरोलॉजिस्ट सांगता की फिजिओथेरपी स्टार्ट कर. मागीर ताका थोडे दीस हॉस्पिटलान दवरता आनी 7 दिसां भितर ताका डिस्चार्ज करता. इफ द पेशंट ताका लॉंग टर्म फिजिओथेरपी लागता. चडशा स्ट्रोक पेशंटान आमी कितें पळयता की ते चलूंक शकना. तूं खूब पयलें आसतलें अशें हात वेगळे तरेन ते धरून बाबडे प्रयत्न करता. हो रोबो तांकां रोखडोच ह्या थेरपी सेंटरान जर हाडलो न्ही, तो तांकां चलयता इन नॉर्मल पॅटर्न, बिकॉज इट इज AI. ताका खबर आहा तुजी बॉडी कशी चलूंक जाय ती. स्टेप काड, मुखार घाल. म्हणजे ते बसोवचें पडटा? बसोवचें पडना. तो एक व्हडलो युनिट आसता. आतां येदो व्हडलो तुजो रूम आहा न्ही, येदो व्हडलो तो रोबो आसता. तातूंत तो पेशंट आमी उबो करता. तो रोबोच तुका हँडल करता. ताजो भुरगो कसो, रोबोच तुका चलयता, रोबोच तुका एक्सरसाइज करता. ओके, थंय एक्सरसाइज करता. एक्झॅक्टली. एक्सरसाइज म्हणजे चलप. बेसिकली कळ्ळें. मनीस आमच्या फिजिओथेरपीन एक कन्सेप्ट आसा, अर्ली मोबिलायझेशन. म्हणजे कितें, जितलो बेगीन तूं चलतलो किंवा तुका चलयतले, चलतलो म्हणटा ताज्यान बाबड्याच्यान कशें जातलें पेशंटाच्यान चलपाक रोखडें पॅरलायज जाला म्हणटकीर, जितले बेगीन तुका चलयतले इन नॉर्मल पॅटर्न, तितले बेगीन तुजी रिकवरी फास्ट जातली. आनी पयले 3 म्हयने आफ्टर अशें न्युरोलॉजिकल, एनी न्युरोलॉजिकल डिसीज इज अ गोल्डन पिरियड. तुजो रिकवरीचो चान्स इज ॲट पीक. तेन्नाच तें करूंक जाय. ओके. तेन्नाच करूंक जाय. आतां समजलें. उरिल्ले 4 to 6 months इज सिल्वर पिरियड. पूण तेन्ना करूंकूच जाय. कित्याक जितलो तूं बॅडरिडान उरतलो पळय, तितलो तुजे मसल्स बारीक जातले. ताका आमी मसल वेस्टिंग म्हणटा, ते जातले. पूण पॅरलायज येतकीर तांकां हात बी दुखता अशें करपाक काय ते वर्कच करना? ते करना. दूख ही थोडीशी मागीर जशें सेन्सेशन परत येता तशें दूख बी येता. पूण तेंय करपाक ताका आतां हे रोबोस पळय आसता, हातीचो वेगळो रोबो आसता, हातीची फिजिओथेरपी करपाक, हातीचे मुवमेंट्स करपाक. आमी ट्रेडिशनल म्हणजे हात तितका घालप, हातीक घालून तो फूल बरें व्हडलें युनिट आसता तें. आय कॅन शेअर इट विथ यू. मागीर आमी आनी एक पॉडकास्ट करूया थंय येवन. शुअर, वाय नॉट. तूं फक्त मागूच की हो बेगिनात बेगीन उबो जावचो.
म्हणजे थंय येवन ते रोबोट्स बी दाखोवन. आनी एक गजाल तुका सांगता, नॉर्मली प्लॅन कसो आशिल्लो की थोड्या तेंपान सुरू करतलो. फाटल्या 8 दिसां भितर आमी एक निर्णय घेतला की जर आमकां लोक ताबडतोब हेल्प करता न्ही, जर कुपन बेगीचे वता न्ही, बेगीन. हय. आमी एका म्हयन्या भितर हो प्रोजेक्ट स्टार्ट करपाक शकता. 1 ते 1.5 म्हयनो मॅक्सिमम, कित्याक तो रोबो येवचो पडटा न्ही. 1 ते 1.5 म्हयन्या भितर हो प्रोजेक्ट हांव सगळे रोबो घेवन न्ही, कित्याक तितलो फंड्स येवपा जाय. 1 ते 1.5 म्हयन्या भितर आसा ते श्री भगवती पेशंट केअर होमानूच आमी हो प्रोजेक्ट स्टार्ट करता आनी लोकांक हेल्प करपाक स्टार्ट करता. बिफोर इवन द ड्रॉ हॅपन्स. ड्रॉ जातलो दसऱ्याक 20 ऑक्टोबराक. आतांच स्टार्ट करता, कित्याक जितले बेगीन लोकांक हेल्प जाता ते जावन न्ही. आतां म्हणून कितले पेशंट आसतले तांकां गरज आसा. थोड्यांची बोटां बी चलना पळय, ते बी एक्झॅक्टली तेतूनच हें येता. सगळें. हय, आतां ट्रेडिशनल फिजिओथेरपीनी बरो जाता मनीस. दीस हेल्प्स ट्रेडिशनल फिजिओथेरपी. ट्रेडिशनल म्हणजे आमी जी कितें शिकल्यात पळय, हय. तेन्ना खंय रोबो बी आशिल्ले, आमी शिकल्या तेन्ना नाशिल्ले. हें आमचें काम आनी सोंपें करता आनी फास्ट फास्ट करता. करता. म्हणजे ते आमचे स्लो मोमेंट आसा हय. ते हे फास्ट करता. हांव आतां तुका आनीक एक्झाम्पल, हांव आतां आय एम इनटू दीस प्रोफेशन. हांव जर एका स्ट्रोक पेशंटाक 3 म्हयन्याची फिजिओथेरपी करता न्ही, 1 म्हयन्यान हें विथ द हेल्प ऑफ दीस एका म्हयन्यानूच सगळें फास्ट जावं येता. 3 म्हयन्याचें काम एका म्हयन्यान जावं येता. बिकॉज आतां कसो जाता, आतां तुका घरान पेशंट आसा, चलोवपाक जाय, पेशंट मोठो आसलो, हांव एकटो ताका हँडल करूं शकना. प्रॅक्टिकली हाव इज इट पॉसिबल एका येद्या व्हडल्या पेशंट ताका आंगाक तशी हें नासता न्ही, तो फूल आंग सोडून दिता तुजेर. सो मागीर कितें करचें पडटा, शेजारी अरे पाजारी अरे म्हणून 500 मनीस उबे करचे पडटा, 4 मनीस उबे करचे पडटा, ते ताका धरता. पूण तशें तें जायना न्ही, तेय ट्रेन आसना. बाबा ताका पांय खुलून मुखार घाल रे, म्हाका करतलो तो वयर कोण ताका हँडल करता. खूब चॅलेंजीस येतात. इज अ व्हेरी चॅलेंजींग जॉब. हें असलें सगळें पॅटर्न आसा तो रोबो हँडल करता. म्हाका कांय ना, ताजे पॅरामिटर्स फिक्स कर, पेशंट चलता, पेशंट पडचो बी कांय ना. इज फुल्ली सपोर्टेड. कितें प्रॉब्लेम जाला ते एआयाक कशें कळटलें, रोबोट्साक कशें कळटलें? आमी आसा न्ही. सो आमच्या शिवाय रोबो चलोवंक शकना. फाल्यां अशें न्ही कोणूय रोबो हाडटलो आनी फिजिओथेरपी क्लिनीक घालतलो आमकां घरा वचपाक तें पॉसिबल ना. थंय फिजिओ लागताच, थंय शिक्षण लागता. रोबो इज अ मशीन विच हेल्प्स यू टू डू थिंग्स इन अ लिटल म्हणजे फास्टर जशें वे. आमी आतां एआयाचेर म्हणजे चॅट जीपीटीचेर बी प्रॉम्प्ट घालता, तशें तेकाय बी प्रॉम्प्ट घालचे पडटा. ताजी वॉकिंग स्पीड कितली, ताजी हायट कितली, ताजी नीच्यान सकयल फुटपर्यंत लेंथ कितली, हें सगळें घालचें पडटा, काम आसता. तें आमी मेजर करून असेस करून मागीर तें करता. बट हांव तुमकां व्हिडिओ शेअर करता. पेशंट येतले येवनी, आमी ओपन आसात, आमची दारां फक्त जावनी देवाच्या कृपेन आमची दारां ओपन आसा, दीस आनी रात आमी तांकां हेल्प करपाक रेडी आसा. कित्याक आतां सुद्दां आमी जर पळोवपाक गेली न्ही, कितलोसोच लोक आसा जो पॅरलायज जाल्लो आसा. खूब आसा. प्रत्येक फॅमिलीन अशे रिलेटिव्जा भितर एक तरी आसतलोच जिचे हात चलना, एक सायड चलना. सामकें खरें. पयर हांव एका फॅमिलीन गेलो, एक उदाहरण दिता. तांचो पेशंट जीएमसीन आशिल्लो. बेस्ट ऑफ बेस्ट ट्रिटमेंट गोवा मेडिकल कॉलेजीन ताका दिल्ली. आनी ताका सांगिल्लें की फिजिओथेरपी, हें मुद्दाम आयक तूं, तुका कोणाक एड्युकेट करपाक बरें, तुज्या चॅनला वरवीं लोक एड्युकेट जातलेच. व्हेरी गुड एक्झाम्पल. 15 दिसां पयलीं म्हजे बरोबर घडलें. ताका सांगलें की फिजिओथेरपी घरा कडेन कंटिन्यू कर. पेशंट घरा आयलो. पेशंटान फॅमिलीक सांगलें आपल्याक रेस्ट जाय, आपल्याक कांय करपाचें ना. फॅमिली इमोशनल, बावड्याक दुखता आसतना रे, आसूं नाका. 3 म्हयने कांय केलें ना. हांवें उदो सांगिल्लो तो गोल्डन पिरियड, फर्स्ट 3 months इज अ गोल्डन पिरियड फॉर रिकवरी. तो गेलो. मागीर एक दीस कोण तरी आयलो ताका ताजे खबरीक. अरे हो असो कितें पेशंट, कांय हालना चलना, सगळो बेडारूच आसा, सगळें बेडारूच जगता. तें इज ओके, पण असो कितें हालत ना काय, फिजिओथेरपी बी करना. तेन्ना तांकां याद जाली, ना तें करपा सांगिल्लें, आतां स्टार्ट करूं जाय. अरे आतां स्टार्ट करूं जाय, 3 म्हयने कितले, केन्ना बरो ना, 3 म्हयने करूं ना. मागीर ताणें म्हजो कॉन्टेक्ट दिलो, म्हाका आपयलो. तो म्हाका हांवें म्हणलें अरे 3 म्हयने कांय करूं ना. अरे म्हणपाक मातसो तूं पळय, हेल्प कर. बरें हांव येता. हांव मडगांवां येताच न्ही, वता आसतना उठोड्डा गेलो, पळयलो पेशंट स्टीफ, हात अशें जायना, बोटां उगडच ना, नी स्ट्रेट जायच ना, फूट सगळें अशें फिक्स जालें. कितें आसतली तेजी एज 67 समथींग, बिलो 70, 65 and 70 म्हणजे 67, 68 म्हाका एक्झॅक्ट एज खबर ना, पूण नॉट मोर दॅन 70, नॉट लेस दॅन 65. 15 दिसां पयलीं पळयलो ताका. तो म्हणटा आतां हेल्प कर, जाप म्हजे कडेन ना, तुका मेळ्ळें आसतली, आतां कितें करपाचें. थोडें भोव करूं येता. जर ताका केल्ली न्ही, ताजो जीएमसीन ताका बऱ्यांतली बरी ट्रिटमेंट दिवन धाडला. बरो 8 दिसां भितर ताका
स्टेबल म्हणून हें करून बरो धाडलो आनी पेशंट बरो आसा उलयता बी बाबडो बरो पूण येना आनी हें सगळें जाल्ल्यान ताका एडेड एक प्रॉब्लेम जाला दॅट इज व्हेरी व्हेरी बॅड सांगप सुद्दां ताका खिणा पडल्या बॅड सोर म्हणटा ताका डेक्युबिटस अल्सर तें जाल्या तें आतां परत ताजें तें मागीर तांणी मागीर सर्जनाक बी हांवें सांगलें तांकां एका बऱ्या सर्जनाक दाखोवन तुमी खंय जीएमसीन वचात किंवा प्रायवेटान वचात तुमकां तशें ताका मागीर क्लिनींग बिनींग करून घेयात म्हणून तें आसा खूब कॉम्प्लिकेशन जाता सो एक्ट ऑन रायट टायम. ओके सो आतां जें तो फूल जाला म्हणटा पळय तेजी बॉडी स्टीफ ती एआयाचेर जातली सारकी ती एआयाचेर जावप आय विल बी व्हेरी फ्रँक सद्या शक्य ना. वॉट आय एम ट्रायंग टू कित्याक से इज लागून they have wasted time. That is what I'm trying to tell you. Time is important. Time of treatment is important. तशे कितलेशे पेशंट आसतले जे हय. घट जाले ना हांव कितें म्हणटा तांणी टायम वेस्ट केला रिकवरीचो ऑलरेडी. सो हें हांव जें सांगता न्ही ते नवे पेशंट जर कोणी आसा कोणाक जावचें न्ही हें जालें दे हॅव टू एक्ट फास्ट म्हणून सांगता. हो पेशंट एआयचेर बरो जावचोच ना असो न्ही फूल नॉर्मल जावचो ना अशें म्हणटा बरो जावचो ना अशें म्हणटा आनी टायम घेतलो एखादी खूब time जाले घेतलो. सुद्दां आतां ताजें ऑलरेडी पळय न्युरल कनेक्शन्स म्हणून आसता जेन्ना एक स्ट्रोक जाता आनी जेन्ना तूं रिहॅबान वता फिजिओथेरपीक वता तेन्ना वॉट फिजिओथेरपी एक्झॅक्टली डज एक्सरसायज करून करून इट हेल्प्स युअर ब्रेन टू डेव्हलप न्युरल कनेक्शन्स म्हणजे नव्यो कनेक्शन्स स्टार्ट डेव्हलप करपाक हेल्प जाता तें तुवें पयलीं करूच ना न्ही तें सगळें तूं आतां करतलो म्हणजे म्हाका परत सांग तुका एग्जांपल दिता केजीक भुरग्याक धाडूंकूच ना तूं व्हरता आनी फर्स्टाक बसयता ताका कितें कळटलें एज गूड एज दॅट केजीक तुवें भुरग्याक घालूंकूच ना नर्सरीक घालूं ना किंवा अपर आनी लोअर केजीक करनासतना डायरेक्ट जर फर्स्टाक व्हरून बसयलो ताका एबीसीडी कांय कळशीच ना सो ही परिस्थिती त्या पेशंटाची जाल्या वाय आय एम टेलिंग गिविंग दीस एग्जांपल इज फॉर युअर व्ह्युअर्स टू अंडरस्टँड दॅट स्ट्रोक येतकीर हें करनाका. थोडी जाणां गरीब आसता तेंचे कडेन इतली फीज बी दिवपाक जायना सो तेंचो ऑलरेडी तो टायम गेलो आनी ती घट जाली आतां बिकॉज पयशे ना कॅनॉट हेल्प इट म्हणून ह्या प्रोजेक्टाक सपोर्ट करा आमी तांकां हेल्प करता अगेन अ स्ट्रेट स्टेटमेंट म्हणून ह्या प्रोजेक्टाक सपोर्ट करा. हे खूब जाण आसा वेन यू आर टॉकिंग आय लिटल गॉट दॅट कनेक्ट कित्याक म्हाका हें सदांच घडटा. इमोशनल स्टोरीज ना आसता इट्स इमोशनल सम स्टोरीज आय कांट टेल यू एंड सम पीपल हॅव लॉस्ट देअर लायफ. इमोशनल कितें स्टोरीज तुमी आज पर्यंत पयल्या म्हणजे तुमकां इमोशनल फील जाता पेशंटाक पळोवन फाटीं म्हजे बरोबर एक अशी गजाल जाली एका पेशंटाक जीबी सिंड्रोम म्हणून एक प्रॉब्लेम जालो. तो इट्स कितें ऑटो इम्युन डिसऑर्डर आपलेच बॉडीचे सेल्स आपल्योच नवाचे कोटिंग डॅमेज करता डॅमेज करता सिंपल वर्डान सांगता लोकांक कळपा खातीर. तो एकटोच जोडणारो तो आयलो ताका कॅरोमान एडमिशन जाय आशिल्लें सो आमचो नॉर्मल पॅकेज तुमकां सांगता 1500 अ डे तो रावन फिजिओथेरपी करपाक तो कॅरोमाना रावपाचो येवपा वचपाक हें सेंटर फ्री आसतलें आतां जें करता हांव तुका आतां प्रेझेंट सांगता आमी ताका विचारूं ना तुजें आमी कशें विचार तूं कितलें जोडटा बी दॅट इज नन ऑफ माय बिजनस आमी ताका सांगलें तो आयलो मला आपल्याक मातशी हेल्प लागतली पळय आमी ओके सुशेगाद दी तो आमचे कडेन रावलो बरो एक 20 दिसांनी तो बरो जालो. हांवें म्हणलें ताका 10 दिसांनी म्हणलें तूं म्हयनो करून तूं चल घरा कडेन फिजिओथेरपी कर म्हणजे बरो जालो म्हणजे वॉकिंग बी स्टार्ट केलें ताणें वॉकर बी घेवन हांवें घरा कडेन कर कित्याक म्हाका खबर आशिल्ली ताजे कडेन उलोवन की फायनान्शियली ताका जमपा जाय न्ही आय डोंट वॉन्ट टू बर्डन म्हटल्यार मला मातसो लोकारान वचपा जाय आशिल्लो. लोकारान कसल्या लोकारान म्हाका पयलीं कळुना बँकेच्या लोकारान वचपा जाय आशिल्लो कित्याक ना तुमकां पयशे दिवपा न्ही अशें म्हणटालो थोडें गोल्ड विकचें पडटलें आं धा जालें अरे म्हणून म्हजे पयशे दिवपा तुका गोल्ड कित्याक पळय आं तशी आपूण पालो परिस्थिती मातशी गंभीर आहा तेन्ना तो रडपाक लागलो. म्हाका तें हें जालें हांव ती खबर सोड कांय भांगर बिंगर विकनाका म्हणलें दिवपा आसता म्हणल्यार देव दितलो. ही एक सामकी हालींच घडिल्ली आनी स्टील म्हाका तो सीन याद जाता तुजे कडेन उलयता म्हणल्यार ताका आमी फ्री करूं ना हांव फट उलोवपा ना ताका आमी सांगलें बरें तुजें अमकें बील मरे तुज्यान जमता पळय तशें हाडून दी पूण विकून बी ना कितेंच विकनाका दवर आमकां जशें आमी तुजें एक देवा भशेन तूं आमचेर विश्वास दवरलो आमी तुका एक देवा भशेन विश्वास मदीं आमच्या देव आमचो हें मिडिएटर तूं हाडान दी. स्ट्रोक केन्नाय येवपाक शकता न्ही एज बी पळोवन म्हणटा स्ट्रोक येना जाणट्यांकूय येवंक शकता आतां मिडल एजान थोडे स्ट्रोक जाले थोड्यांक बाबड्यांक दुर्दैवी मरणूय येता. फाटीं आमचे कडेन एक अशी केस जाल्या चलयेचें लग्न आशिल्लें चली म्हणटा आपूण लग्न कॅन्सल करता कित्याक आवयक पळोवपाक कळना चली लग्न जालें आमचे कडेन आसा आवय लग्नाक सुद्दां वचून आयली ती आमचे कडल्यान आमचे 2 नर्सी घेवन गेली ती लग्न देवकार्याक व्हेली देवकारें हॉलान जाल्लें थंय व्हेली सांजची हाडली परत दुसऱ्या दिसा बरी साडी बी न्हेसून गेली शी इज ऑल्सो हॅपी तेंय हॅपी. ओके सो वदळच्यान आमी फिजिओथेरपी बद्दल खूब उलयल्यात
सो आतां लास्ट एक क्वेश्चन विचारता आनी मागीर आमी एंड करया. सो लास्ट क्वेश्चन म्हणल्यार न्ही, खूब जाणांक कळना की केन्ना फिजिओथेरपिस्टा कडेन वचप तें. कित्याक आजुनूय पळोवपाक गेलें जाल्यार आमकां थंडी जाली की आमकां खबर आसा की खंय वचप हय खंय वचप तें आमकां खबर आसा. केन्ना आमी फिजिओथेरपिस्टा कडेन वचप हें कशें मनशाक रियलायज जावप. मुवमेंट करतना कसलोय प्रॉब्लेम जाता, दुखता, हम्म. जाल्यार यू कॅन स्ट्रेट अवे सी अ फिजिओथेरपिस्ट अँड स्टार्ट युअर ट्रिटमेंट. ओके, म्हणजे कशें, आतां फ्रोजन शोल्डर खूब कॉमन, तुवें आयकलां आसतलें फ्रोजन, हात वयरूच वचना, फाटल्यानूच वचना, केंस उगोवपाक त्रास जाता. सी अ फिजिओथेरपिस्ट. सिंपल एक्सरसायजीस करया, मॉडालिटीज थोडी भोव यूज करच्यो पडटा. एक एकदां मॉडालिटीज यूज करपाक जाय अशें ना. प्युअर एक्सरसायजान जाता. प्युअर एक्सरसायजान जाता तें आनी कित्यान जायना फिजिओथेरपी. इज आवर मेन सामको कोर तो. म्हणजे मान बी कोणली जाल्यार मान तोडली, यू कॅन सी अ फिजिओथेरपिस्ट. बॅक पेन आसा, मस्कुलर ओरिजीन, सी अ फिजिओथेरपिस्ट. सायटिका आसा, सी अ फिजिओथेरपिस्ट. ऑस्टिओआर्थरायटीस ऑफ द नी आसा, सी अ फिजिओथेरपिस्ट. एनी कायंड ऑफ. पूण सगळ्यांक संवय कितें आसा की मान कळली न्ही जातली दुसरे दिसाक सारकी जातली म्हणून रावता. थोडी फार्मासीन वतात, दोतोराक दाखयनासतना टॅबलेटी घेतात आनी मागीर मोकळी जातात. हय. आनी जाली म्हणटा. पण ते बरोबर न्ही. आनी खूब जाणांक भेणान बी कॅच येता पळय. हय. सो हें कित्याक जाता, बेजिकली आमची बॉडी स्ट्रक्चर वीक आसता. कोर मसल्स म्हणटा, तूं खूब आयकलां जिमान बी ते कोर स्ट्रेंथनिंग करता म्हणून. ते कोर मसल्स बी म्हणटा ताजेर वर्क करूंक जाय. सो तातूंत तूं भेणान मोठें येता आसा, भेणान येता म्हणल्यार हय, तूं मोठें आसा बारीक आसा हाजो तो विशय न्ही. तुजी जर कोर बरी आसत, मसल्स जर स्ट्रॉंग आसा, तूं मोठो आसूं बारीक आसूं, तूं कांय जायना. कांय जावपाक जायना म्हणजे हे पेन जावपाक जायना जाल्यार कितें करप. अगेन सी अ फिजिओथेरपिस्ट. गेट युअर सेल्फ चेक्ड. गेट सम फ्लेक्सिबिलिटी एक्सरसायजीस तूं शिकूंक शकता आनी ते प्रॅक्टीस करूंक शकता डेली. प्रिव्हेन्शन इज बेटर देन क्युअर म्हणटा न्ही. तूं प्रॉब्लेमूच हाडनाका न्ही. प्रॉब्लेम जावचोच न्ही म्हणून फिजिओथेरपिस्टाक पळय. फिजिओथेरपी इज एप्लिकेबल फ्रॉम वूम्ब टू टोम्ब. कळ्ळें तुका. हय. जार बायल पयली एक्सपेक्ट करपाक लागली आवय तेन्नाच्यान फिजिओथेरपी स्टार्ट जाता. ताका एंटीनेटल, प्रिनेटल, एंटीनेटल एक्सरसायजीस म्हणून आसता. ती जाली तुजी फिजिओथेरपी ती आवयची. मागीर आयलें भुरगें. भुरग्याक जर कितें दुखता, थोड्यांचें आसतना हात वीक जाता आनी कितें, ती पिडियाट्रीक फिजिओथेरपीन येता. मागीर हॉस्पिटलान एक एकदां तूं खबर आसा थंडी भरून भुरगें एडमीट जाता, ताका चॅस्ट फिजिओथेरपी म्हणून आसा. मागीर भुरग्यांनी एप्लिकेबल. एक्झाम्पल दिता तुका. मागीर मातसो व्हडलो जालो तो एक स्पोर्ट्स इंजुरी म्हणून स्पोर्ट्स फिजिओथेरपी येता. मातसो जाणटो जालो मागीर तुका ऑर्थोपेडीक कितें प्रॉब्लेम ना, ऑर्थोपेडीक फिजिओथेरपी येता. मागीर अशे तरेचे कितें जर इश्यूज जाले, स्ट्रोक किंवा पार्किन्सन्स आनी हें, तातूंत न्यूरो फिजिओथेरपी. सो तुका स्टार्ट भुरगें म्हणजे आवय एक्सपेक्ट करपा लागून तो भुरगो जाणटो जावन वचसर तुका फिजिओथेरपी एप्लिकेबल आसा. आतां तें कशें करून घेवप तें यू शूड रीच आवट. तूं वचून पयलें मेळ्ळ्या शिवाय तुमकां कशें कळटलें कोणाकूय. पयर आनी एक उदाहरण दिता. पयर म्हाका दुबयच्यान एक फोन आयलो. आपूण म्हणपा लागली ती मॅडम उलयली म्हजे कडेन, एक बायल पेशंट आमची जावपाची. सो ती म्हणपा लागली, आपूण म्हणपा लागली हांगा येता, गोंयान येता, आपल्याक म्हणपाक लागलो फिजिओथेरपिस्ट कोणी घरा येवपाक शकता. आमी म्हणलें कितें एक्झॅक्टली प्रॉब्लेम आसा तुमचे. म्हणलें रिपोर्ट्स मातशे धाडात थंय कितें केलें. रिपोर्ट कांय ना म्हणपा लागली. ते म्हणपा लागले तेल लावन मसाज करपाक जाय. येतलो जाल्यार सांग म्हणपा लागली. आनी तेल लावन मसाज म्हणल्यार आमी करना. हें कसली फिजिओथेरपी शिकला काय म्हणपाक लागलो. हांवें म्हणलें फिजिओथेरपी इज अबावट, सी मसाज इज, स्पोर्ट्स मसाज बी म्हणटा आमचे सब्जेक्ट. पूण तुका म्हणलें जाय तसलो तो मसाज म्हणजे कसो, फक्त तेल लावन मालिश करपाचो मसाज म्हणटा ती. हात दुखता आपल्यालो, पांय दुखता अशें. तें म्हणना. तें म्हणलें तूं प्रॉपर म्हणल्यार आयुर्वेदीक फिजिशियनाक मेळ आनी तांचे कडेन दे आर एक्सपर्ट्स म्हणून सांगलें मागीर. ती म्हणटा तूं कसलो फिजिओथेरपी शिकला काय म्हणटा. म्हणलें आमची म्हणल्यार ट्रिटमेंट मेथड इज एक्सरसायज एंड अदर टूल्स. तसली फिजिओथेरपी आपल्याक नाका म्हणटा. अजून अशें आसा. ओके, आय एम शुअर की तुमचो जो नवो प्रोजेक्ट आसा म्हणजे बऱ्या मनांतल्यान केला तो स्टार्ट, सो तो सक्सेसफूल जातलोच. सो थँक्यू सो मच. खूब इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें आनी लोक डेफिनेटली सपोर्ट करतलेच. आमचे ऑडियन्स तर करतलेच. थँक्यू. म्हजो पयलोच पॉडकास्ट तुजे बरोबर करपाक मेळ्ळो हाजे खातीर तुकाय थँक्यू. तुका खूब खूब सक्सेस मेळो अशें हांव देवा लागीं मागतां आनी तुका मेळटलें अशें मानतां. थँक्यू. Thank you so much. And please do like, share and subscribe.